सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो समाथवा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुमका सुमिया मातेवासो शुभ वर्तमान आवासवर 9 वळो 27 तावन 31 पर्यंत. Matthew's Gospel chapter 9 verses 27 to 31. जेजू दो कुरड्यांक दिश्ट दिता. जेजू थंयसो भायर सरून फुडें वेताना दो कुरडे ताच्या फाटल्यान दाविदाच्या पुता आमची काकळूत कर म्हणून बोब मारीत आयले. तो घरांत रिगलो तेन्ना ते ताचे सरशी आयले. तो जेजून तांचे लागीं विचारलें, हें करूंक म्हाका सामर्थ्य आसा म्हूण तुमी सत म्हणटात? तांणी जाप दिली, वय सायबा. तो जेजून तांचे दोळे आपडले आनी म्हळें, तुमच्या भावार्था प्रमाणे तुमकां जावं. तेन्ना तांचे दोळे उक्ते जाले. पूण जेजून तांकां कठीण ताकीद दिवन म्हळें, सत्राय हें कोणाकच कळयनाय. पूण ते गेल्ले सगळ्या गांवांत ताची कीर्त गाजोवंक लागले. देवाचे उतर हे वाकणे तुका क्रिस्ता हें करूंक म्हाका सामर्थ्य आसा म्हूण तुमी सत म्हणटात? जेजून कुरड्यांक विचारलें. तेंचो सवाल आज जेजू तुका आनी म्हाका आमकां विचारता. हें करूंक म्हाका सामर्थ्य आसा म्हूण तुमी सत म्हणटात? देखून आज देवाचें उतर आयकून आमचो भावार्थ कोणाचेर आसूंक जाय म्हणलें सारकें समजून घेवया भावा भयणी. येदोळ पर्यंत जावं पुरो आमी आमचो भावार्थ सेवाकांचेर दवरला, कोण देवाचें उतर दिवंक आयला ताचेर दवरला, आनी कोणें कोणाचें हें देवाचें उतर आयकून तांचेर दवरला. देखून आमी अशेंच उरल्या. म्हणजे जेन्ना तुजो आमचो भावार्थ जेजूचेर आसा, जें कितें कुरड्यांक मेळ्ळें तेंचो तुकाय राखोन आसा. कालच हो एक ल्हानसो व्हिडियो हांवें पळयलो. एकलो आपल्या मोलादीक मर्सिडीज कारार वेता. आनी वेता वेताना सडन ताणें ब्रेक घाल्ल्या वेळार फाटल्यान येवन ताका ऑर्डिनरी कार असो आपटिता. मर्सिडीज कार, करोडांचें कार, आपटिलां कोणें? ऑर्डिनरी कारान. ते कशें फाटल्यान लागले. देखून मर्सिडीज काराचो ड्रायव्हर देंवलो सकला आनी हाका कारांतून भायर व्हरून ताका गाळी हेटूंक लागलो. आनी अशी गाळी हेटून तो परतून फाटीं कारांत बसून कार काडटा म्हणटाना गाळी आयकल्लो केल्लो आनी जावं पुरो एक मारी केल्लो. हे ऑर्डिनरी कार असो कितें करता, कार फाटीं काडटा आनी जोरान स्पिडार आनी परतून मारता. फाटल्यान येवन मारता. फाटल्यान येवन मारतना परतून वो दार उक्तें दवरून हाका जोर करूंक येता. त्या दाळा वो ऑर्डिनरी कार असो परतून फाटीं वेता, सायडीक वेता, मुखार वचून हाका आनी दाराक चीड दिता. या थंय ताका येवन मारता. तें पावनातल्याक परतून गेलो मुखार ऑर्डिनरी कार असो आनी आयलो हाज्या मर्सिडीज काराच्या सोंडयेक ताणें आपटिलें. अशें आपटून आपटून 1 पोटी 2 पोटी 3 पोटी न्ही, सुमार 10 पोटी खंयच्या सायडीन वयर येत, खंयसर पिटो करीत. कशें पळय JCB एक कार पिटो पिटो करता तशें हाजे ऑर्डिनरी कार, हे मर्सिडीज कार पिटो पिटो करून घालता आनी घेता. खंय गेले हाजी मर्सिडीज कार? खंय गेली हाजी ग्रेस काय? खंय गेले हाजी आस्त बदीक? आसलें होगडयलें. आसलें ल्हानशा मनशाक वचून जोर करूंक, ह्या ल्हानशा मनशाक कितें गाळी हेटूंक. ह्या ल्हानशा मनशाची कितें इल्ली जाल्ली सूक बोक्सीन आसतना रावल्ल्या वरवीं. हे ल्हानशे घडीत तातूंत जायतें शिकोवंक आसा तुका आनी म्हाका आमकां. फाटल्या 31 वर्सां जावन तुमी हांवें तुमचे देवाचें उतर आयकतात वय मू, भावांचें आयकतात वय न्ही. आनी साबार जाणें म्हाका येवन सांगिल्लें आसा, फादर तुमचे विशयान तो अशें उलयता, ती तशें उलयता. हांव वचून विचारून अशें उलयलां गी हांव विचारूं वचून.
पण फाटल्या 6 म्हयन्यांतन विनवणीच्या मागण्या सुरू जाल्ल्या घडयेतावन जेन्ना आमी थंयसर अर्गां दिता काकळूत मागता बसोनी उडास करता आनी एकामेका खातीर मागता आनी आराधन करता काकूळत मागतना कितल्या जाणांनी उक्त्यान सांगलां हांवें म्हज्या आत्मीक बापाय विशयांत कितें कितें उलोवन हांवें सूख केलें म्हज्या मुखार कितल्या जाणांनी ताची सूख वळखल्या म्हाका दूख भोगता इसून तोच भोगता हाजे पयले हेपटी तुमकां हांवें सांगिल्लें रातीन 10 वरां फोनाचे फोन आबाम काडले हांवें कारकोळतावन एक भयण म्हाका फोन करून रडोन रडोन सांगता कित्याक रडताय म्हणून न्ही फादर तुमच्या विशयान कितें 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 सांगून कितें सांगलें म्हाका खबर आसा तुमच्या विशयांत वायट उलोवन खबऱ्यो करन कितें कितें तुमच्या विशयांत नाका जाल्लें सांगून हांवें पाता केलां फादर म्हाका बक्षया फादर तुवें केलां आनी म्हाका खबर ना ताका खबर आसा ताजे कडेन बक्षांनी माग येदोळे म्हाका खबर ना देखून म्हाका तुजे विरोध कांय ना आतां तुवें सांगलें देखून ह्या फुडें कांय ना म्हळें साबारांक पळोवन साबारांचें आयकून आमी आमचें समाधान वगडयता बाबा जेजू तें तुका आनी म्हाका आमकां मेळिल्लें दिर्बें जिवीत ताका मोल बांदूंक जाता सांगा कोणा कोणाचें आयकून आमी तें होगडायल्यार परत तें जोडूंक जाता आज हें गरजेचें सगळो संवसार म्हजे विरोध उपराटल्यार हांवें सोडलें समाधान हांव होगडायना कित्याक हांवें कोणाक घट्ट धरला हांवें तुमकां उक्त्यान सांगलां न्ही धर्माक न्ही जातीक न्ही भाशेक न्ही खंयच्या वडिलाक न्ही खंयच्या संस्थ्याक न्ही खंयच्या सभेकी बी नाकात न्ही खंयच्या सेवकाकी वडली भावान कांडिलें तें उतार जुवांच्या वांजेलांत वचर 14 आनी वळ 5 सॉरी जुवांस वांजेला वचर 15 आनी वळ 4 जॉन 15:4 तुम्ही मुझे ते एकवटान रावा म्हज्या एकवटांत रावा म्हणटा जेजू आनी तेतना हांव तुमचे ते एकवटान हांव रावतलो तुमच्या एकवटांत रावतलो आनी जशें एक फांटो वाली ते एक जावन रावल्या एका फांट्यान वाली सवें एकवटांत रावल्या करीत फळ दिवंक शकना तशेंच मुझे ते एक जावन रावल्या करीत तुमी फळ दिवंक शकना पळयानी गी ताचे सय रावल्यार मात्र आमी फळ दिता भाव भयण आज तुमी इतली जाणां सेवेंत आसात ताका कारण तुमी जेजूच्या एकवटांत आसात देखून तुमी ह्या सेवेंत आसात हांव तुमकां सांगता न्ही तुमी सभेंत आसात देखून तुमी सभेंत आसात देखून तुमी सेवेंत नात तुमी सेवाका सवें आसात देखून तुमी सेवेंत नात आतां तें येवन भावान म्हाका एक आनी एक बरी खबर दिली फादर परवा आमी आयतार येतना हांगा विनून येवची आनी 5 जाणां भयणी म्हजे सांगात येतात हांगा परवा सेवेक म्हणून कित्याक ह्या शिकोवणे वरवीं ह्या रितीरे वरवीं ह्या विनवणेच्या मागण्या वरवीं आज ती कोणाक वळखल्यात कोणाच्या एकवटांत आसात कित्याक ती उर्बा उमेद तांचे ती उपजाल्या कोणा खातीर हें गरजेचें वो त्याग कोणा खातीर आतां जावं पुरो काली कुशी वेली दोगांनी बस स्टँडीन आनी ताच्या दुवेन दिव्यान आयताराची ती दोगां येवन मागणी करतात म्हणून जावं पुरो तांणी दोगांनी पूण फाटल्या 3 हप्त्यांनी तुमी जाणात गी पयल्या दिसा आमी 6 जाणां आसले रे दुसऱ्या दिसा आमी 9 जाणां आनी परच्या हप्त्यांत आनी कितली 7-8 जाणां आमी कोणाक स्वताय ना पूण कित्याक हो त्याग वय घरा आसा आमी वडली भावान बरो करून एक दाखलो दिलो हांगा आयल्या वेळार आमकां मेळचो संतोश आनी त्याच वेळार जर तर आमी आनी खंय गेल्या संवसाराच्या कार्यांक आमी होगडावचो संतोश देखून जेजूच्या पांयां ताळ करचो वेळ आसा न्ही गे भाव भयणीनो देखून आमकां सकाळीं तो सांजचो वेळ गेल्लोच कळना ह्या जाग्यान तुमी वचून बसा जांबोय काडटात हांगा कोणी जांबोय काडलें पळोवन खंय जावं पुरो आदल्या राती खंय कितें कामार सोंगे न्हीद पडनासतना कालें जावं पुरो इल्ली भलायकी बिगडल्या देखून खंय अप्रूप कोणें जांबोय काडलें हांवें पळयलें ना जाल्यार उरल्या सभेंत वचून तुमी बसा ना तुमी युट्यूबार सेवाक हांगा देवाचें उतर दितना तेंच्या लोकांक पळया बसयल्ली स्टायल पळया रीत पळया आनी जांबोय काडचे पळया हें कितें हें म्हळ्यार आतां तुजे मोगाचे इश्टा सांगता इश्टीन सांगता कोण आसा तुका जड मोग आसा ताचे सांगता बसल्या वेळार तुका उपगोन आसा जांबोय येता पुरासान आसा न्हीद आसा वेळ गेल्लोच
हांवें तुमकां सांगलें न्ही गी वाट्यान येता येताना दोगां इश्टीनो सांगता मेळ्ळी एकली भितर आसली दारा भितर आनी एकली भायर आसली माथ्यार वजेन दवर ये भितर इल्लो वेळ बसून उलया ना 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 म्हाका घरा वचून रांदूंक आसा म्हाका हें करूंक आसा तें करूंक आसा म्हणून उबें रावन तूं उलयली कितलीं वरां उलयली जाणा 3 वरां उलयली माथ्यार असले वजेन्स माथ्यार असले देखून जेजून म्हळें कश्टांत येयल्यानो येया वजन भोगतेल्यानो येया दितलो वेशेव हांव तुमकां कश्टांत येयल्यानो येया वजन भोगतेल्यानो येया दितलो वेशेव हांव तुमकां देखून हें जिवीत जडून तुका आनी म्हाका आमकां आज आपोवणें मात न्ही ह्या जिवितान देवान तुका आनी म्हाका आमकां जेजू तें हाडून दवरलां देखून ही जिवीत आमी जोडलां म्हणलें एक सत मानून घेवया ह्या जिवितांत आमी आसा हें थारान आमकां लाभलां म्हणलें आमी सत मानूया हेचें पयलें आसा आयकोनी आयझाया एंड चॅप्टर 29 वर्स 17 to 24 वयर कितें बरयलां इसायाच्या बुकांत 29 वर्स 17 to 26 वयर कितें बरयलां तारण असो बरवसो तारण असो बरोसो इजाया मारिपात इस्रायल परजेक देवान दिल्लो जायत्या वर्सां पयलें जेजू संवसाराक येवच्या 400 वर्सां पयलें आनी कितें बरोसो तुमकां आनी कितें तुमकां बरोसो की तारण मेळ्ळां हें गरजेचें हें वाचपा आमी आयकत आसतना तांकां भासयल्लें आमकां आमी केदाळे आतां उडास करचो थोड्या फावटी न्ही गी आतां आमी एक खंयचें जड लायता आतां आंब्याचीं जडां लायिल्लीं त्या दाळ लायतना मतींत आसता म्हाका हाजें फळ खावंक मेळटा गी न्ही गी त्या दाळ म्हाका उडास येता आमच्या घरा कडेन तेंचे 2 व्हडले आंब्याचे रूख येतले आसले 2 व्हडले आनी दोनूय दुसरे खाट आंबे पूण भारी गोड आंबे वारें आयलें म्हणटाना आमी पिडच्यो खंय रुखा मुळांत आंबो पडलो आंबोली धांवन ये रे मिंगेली म्हणून धांवतले आमी आंबो वेलो सोरांनी मिंगेलीक बांदून घालें दोरांनी म्हणून तुमी आयकोना व्हडले आंब्याचे रूख आनी एक रोसलो मोठो आसलो कोणें लायिल्लो म्हज्या बाबान खंडीत लावंक ना म्हज्या बाबाच्या बाबांनी खंडीचो म्हज्या आबाच्या आबान कांय पार घाल्ली कोण ना वय मू वय की न्ही आमी केदाळ चिंतलां रानांत कितले व्हडले रूख आसात ताची फळां आसात आमी केन्नाय चिंतता आमी फळ खाता कोणें गित्याग केला तशेंच हांगा इजाया मारिपात बसयले इस्रायल लोकांक आमी फळ खावन आसा आमी तारान जोडून आसा आमी शांती आपणावन आसा एक केदाळ तुज्या मतींत येस रे भाव भयणीनो आमी सोडयलेली परजा म्हणटा वय की न्ही आमकां सोडयलां वय मू तरी आमी सोडयलेले बरी आसायचे बांदून घाल्ली न्ही आमी जेजून सोडयला म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका जेजून सोडयला जेजून सोडयला म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका जेजून सोडयला जेजू दार जेजू बुजवंदार जेजू सोडवंदार जेजू पदवेदार जेजू पदवेदार जेजू काकुळदार जेजू पदवेदार जें कितें बसयल्लें प्रवाद्या मुखार जें कितें बसयल्लें जेजू मुखार तें सकट तुका आनी म्हाका आमकां लाभलां तर तें आमी होगडावचें न्ही जेजू एकवटांत रावन जेजू सांगता आमी संतोश पावचे फिलिप घरां बरोवन हांव 3 वळी एक कितें म्हणटा पळय न्ही तें तुमकां लाभलां तर संतोश मेळ्ळा तर फिलिप घरां बरोवन हांव 3 वळी एक कितें म्हणटा आनी उपरांत 2 to 11 कितें म्हणटा सांपोल आयका जायत गी देखून तुमी जोडूल्ले आसा पळय सोम्या सोमा एकवट बाबर्थ बरोसो पात्यन विश्वास शांती समाधान मोग मैपास दया माया काकळत धैर्य बोळ भलायकी आनी कितें न्ही दिर्वींग तुमी जोडूल्ले आसात पळय जेजू थिंग मुखार कितें सांगता मागीर आयकोया पयली वळ कितें सांगता फिलिप घरां पयल्या पत्र 3 वळी 1 म्हज्या भावा भयणीनो म्हज्या भावान आनी भयण्यानो निमाणे कुतार निमान एकच सुतार सोम्या ते संतोष भावा कोणा ते संतोष भावा देखून हांव तुमकां सांगता सोम्या ते मेळिल्लो संतोष वगडाय नाकात सोम्या ते जोडलो एकवट वगडाय नाकात
सोम्यात हे मेळिल्ली काकळू तो होगडाय नाकात सोम्यान दिल्ली शांती होगडाय नाकात सोम्यान दाखयलो मोग होगडाय नाकात संतोष पावा पहिले बरे इल्लेस तुमकां परत्यान बरोवंक पयलें तेंच बरें आतां परत्यान बरोवंक म्हाका उपगोन जायना. मागीर चवथ्या आवासवानांत चवथी वळ परतून तेंच सांगताय का फिलिपियन चॅप्टर 4 वर्स 4 सोम्या ते सदांच तुमी संतोष परत्यान पावा. परत्यान सांगता सोम्या ते सदांच संतोष पावा परत्यान हांव सांगता परत्यान हांव संतोष सांगता. पावा. संतोष पावा. आता पाठी येऊन दुसऱ्या वळीन तो 11वी वळ वास फिलिपियन चॅप्टर 3 वर्स 2 to 11 ऐका त्या सोन्याची तुम्ही 17 कसलो ऐकला. शब्द वापरला पळया सांप पावलन कसलो एक शब्द वापरला पळया सोन्यांची तुम्ही 17 करा. 17 करा. सोम्या ते तुमकां लाभलो संतोष कोण तुमकां वगडायशें करता त्या सोन्यांची 17 करा. सोम्या ते मेळिल्लो एकवट कोण तुमकां वगडायशें करता त्या सोन्यांची 17 करा. आमी वापरला न्ही पावलान वापरला आनी कितें म्हणा मुखार कोट्या इराद्यान कोट्या इराद्यान इरादे पळया देखून एका सेवकाच्या शिकोवण्या फाटल्यान इरादो कितें आतां हो सेवक हांगा तुमकां शिकोवन दिताले इरादो कितें बाबा आंड्रून शिकोवन दिली ते ताचो इरादो कितें हें पळयचे आमी ल्हान काय म्हणटात कुक्कुली न्ही दूद खावची कुक्कुली न्ही आमी सांगा कुक्कुली म्हळ्यार समजता आमी तुमकां बालसिंगी कितें बरयलां कोट्या इराद्यान कोट्या इराद्यान सुन्नात म्हूण सांगून सुन्नात म्हण सांगून विश्वेस चलोवंक तेल्यांची 17 करा. पळया न्ही सुन्नात कितें म्हळ्यार तुमकां कळीत आसा वय मू जेजू की सुन्नात केला पावलो की सुन्नात केला मुखार तो सांगता वय मू पूण हांगा सुन्नात म्हूण सांगून सगळें विश्वाचीत विश्वास खातर म्हण येतात काही ते आनी आमी जाल्यार खरी सुन्नातीची परजा. आतां पळय आतां म्हणटा ताजें सुन्नात जाल्लें तेदा ताजें सुन्नात जाल्ल्या वेळार ती सुन्नातेची परजा न्ही आतां जाल्यार आमी सुन्नातेची परजा कसली सुन्नात केल्या आतां ऐका देवाच्या आत्म्यान स्तुती करते. देवाच्या आत्म्यान स्तुती करतेली बायल्या विधी नियमांचेर पातयेनी सोडली देवाच्या आत्म्यान स्तुती करतेली बायल्या विधी नियमाची पातयेनी जेजू क्रिस्त ते अभिमान भोगतली. बायल्या विधी नियमांचेर पातयेनी सोडुल्ली देखून जेजूच्या एकवटान आयिल्ल्या उपरांत खंयच्योच बायल्यो विधी नियमां तुका म्हाका आमकां लागू जायना देखून आमी विंगड संवसारांत विंगड समाजांत विंगड मनशांनी केल्ल्या पवित्र सभेंत आमी विंगड मनशांनी केल्ल्या संस्थांत आमी विंगड आनी जेजू ती एक ह्या सुन्नते वरवीं म्हणजे जेजू ते आमी एकवटलेली पवित्र आत्म्याद्वारे मुखार ऐका म्हाकाय तसल्या विधी नियमांचेर विश्वास दवरूंक फावो ती सबब ना म्हूण न्ही. तसल्या विधी नियमांचेर हाकाय कितें दवरूंक विश्वास दवरूंक ताकाय कितें हक्क आसलें कित्याक तो जुदेव पूण तो कितें म्हणटा हेर कोणी बायल्या विधी नियमांचेर विश्वास दवरूंक आपणाक कारण आसा म्हूण चिंता जाल्यार ताचे चड हक्क म्हाका आसा जाल्यार तो दवरिना कित्याक ताजे चड हक्क म्हाका आसा तरी हांव दवरिना कित्याक मुखार ऐका हांव जल्मोन 8 दिसांचो आसतना म्हाका सुन्नत केल्ली. पळय त्या सुन्नते वरवीं तो जेजू एकवटलोय 8 वर्सां आसतना 8 दिसांनीच जल्मोन 8 दिसांनी ताची सुन्नत केल्ली पूण त्या सुन्नते वरवीं तो जेजू एकवटलोय ना. आनी इस्रायल कुळींत बेजमीच्या घराण्याचो हांव हेब्रेवाक जल्मल्लो हेब्रे कुळयेंत जल्मल्लो बेजमीच्या कुळयेंत जल्मल्लो तो हेब्रेव म्हळ्यार इस्रायलकार तरी ताका जेजू थंय सुटका मेळिल्ली ना. कुळयेंत जल्मल्ल्या वरवीं तुका सुटका ना देखून तूं सबारपोटी तुमकां सांगतना समजना हांव क्रिस्तांव देखून हांव ना क्रिस्ताचो जाल्या शिवाय क्रिस्ताच्या एकवटांत आयिल्ल्या शिवाय. आनी नियमशास्त्र सांबाळच्यान हांव एक फारिसेव. नियमशास्त्र पडल्या वरवीं तो हें जालो क्रिस्ताचो जालो की न्ही मुखार ऐका धार्मीक उर्बेक लागून पवित्र सभेक दक दिल्लो मनीस ताच्या धर्माक सांबाळच्या खातीर पवित्र सभा म्हाका कोत्ता कोण जेजू सभे एकवटलेली हें केदाळ उडासतवरा कोरिंदकारांक पहिल्या पत्रां वचून 1 वळी 1 ओके 1 वय मग ही पवित्र सभा कोरिंदकारांक बरयल्ल्या पवित्र सभा म्हणजे जेजू सभे पवित्र जाल्ली जेजू सभे पवित्र जाल्ली न्ही भायल्या विधी नियमा वरवीं कोणी पवित्र जायनात देखून त्या दाळे तो पवित्र सभेक कितें केल्लो तो
धर्मीक उर्बेक लागून पवी सभेक दग दिल्लो मनीस नियमशास्त्राचे कायदे पाळच्यान आक्षेपावीण जालीसो. आक्षेपावेने तो नियमशास्त्र पाळतालो, कायदे पाळतालो. आणि पूण आदी म्हाका फायद्याचे म्हूण चिंतले सगळे आतां क्रिस्ता पासोत हांवें लुकसाण म्हूण लेखला. पळय क्रिस्ताक वळखोवच्या पयलीं पुरे फायद्याचे पुरे गरजेचे म्हूण चिंतले, आतां म्हज्या क्रिस्ता पासून सगळे लुकसाण म्हूण लेखला. लुकसाण म्हूण हांवें लेखला. कित्याक जेजू क्रिस्ताक म्हज्या सोम्याचे वळखीच्या अत्युत्तम फायद्याक सरी केल्यार सक्कडी एक लुकसाण म्हूण हांव लेखता. सकड लुकसाण मात्र न्ही, मुखार तो मुखली वर्ड सांगता सकड लुकसाण मात्र लेखता. आनी ताचे पासून सर्व वस्तूंचो नश्ट हांवें भोगला आनी त्यो कोयर म्हूण हांवें लेखला. कोयर. आज भाव भयण जेजू खातीर जेचे एकवटांत आसच्या खातीर उरलें पुरे कांय संवसारा संबंद जाल्ले पुरे कोयर. आतां कोयर खंय घालता आमी? कोयर आलमारीन दवरता न्ही, कोयर काडटा आनी कचऱ्या डब्यान घालता. देखून साबार सांगती यत्नी सांगती तुका जेच्या एकवटान तुका घट्ट रावंक थीर रावंक तुका उपकारा पडनातले तुवें खंय काडचे आनी खंय घालचे? कचऱ्या डब्यान घालचे. देखून तो सांपावलो तितल्या उर्बेन उमेदीन जेचे एकवटांत आसून कसो जेजूक परगट करता न्ही. आनी उरले मुखार आयकुया त्या 6 वचनांत. कारण क्रिस्त म्हाका मेळजय. हय, एकच उद्देश, क्रिस्त म्हाका मेळजय, ताचे लागीं म्हजो एकवट जायजय म्हूण. ताचे सवे म्हजो एकवट जायजय म्हणून म्हजो एकच शेवट. एकच शेवट क्रिस्त मेळाजय, ताचे सवे म्हजो एकवट जायची. त्या दळ मात तुका तारान, त्या दळ मात तुका सुटका. जेजू आयला जिवे जा, जेजू आयला वचवाट जा, जेजू आयला आमकां सोडखा देव. जेजू आयला जिवे जा, जेजू आयला वचवाट जा, जेजू आयला आमकां सोड. आतां तंत हांव ह्या भावा कडेन उलोवन आसलो. आज इतले सतां जेजूक वळखल्या उपरांत आमी हें कितें जालें म्हळ्यार जायतो लोक आनी की सभा म्हणून संस्थे म्हणून आनी संघ म्हणून डिनॉमिनेशन म्हणून ताचे गुलाम जावन आसा आमी. पूण ओ पावलो सांपावलो क्रिस्ता सवे म्हाका कुर्सायला देखून जियेता तो हांव न्ही, क्रिस्त म्हजे थंय जियेता म्हणालो. जेजू खातीर क्रिस्ता खातीर ताणें ताजो धर्म सांडलो, ताजी कुळी सांडली, ताजे कितें संस्था सांडलो, ताजे कितें वडिलांक ताणें सांडलें. मात्र न्ही कितें समाजाचे रिती रिवाज कायदे कानून आसले तें सकट ताणें सांडलें. खंयसर ताणें जेजूक स्विकार केल्ल्या उपरांत हे सकट ताणें पाळल्यात म्हाका दाखया खंय तरी आसा. तेन्ना आज आमकां पळया न्ही. देखून ताणें म्हळें कुरिंथांत बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत 11:1 हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता, देखून तुमी म्हजो पाटलाव करा म्हणालो. ऐका देखून 1 Corinthians chapter 11:1 देखून जशें हांव क्रिस्ताचो पाटलाव जशें हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता तशें तुमी म्हजो पाटलाव करा. देखून आज हांव संतोश पावता. जेजू जेन्ना लोक जेजूक वळखता, जेजूक स्विकार करता, हांव संतोश पावता. कोणी म्हाका सांग जेजूचो, हांव क्रिस्ताचो. हाज्या पयलीं सांगला न्ही कोरिंथांत बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत 3:23 1 Corinthians chapter 3:23 आमी क्रिस्ताची आनी क्रिस्त देवाचो जाता, आमी जाता देवाची. ऐका पूण तुमी क्रिस्ताची, तुमी क्रिस्ताची आनी क्रिस्त देवाचो. क्रिस्त देवाचो. जेन्ना आमी क्रिस्त जाता आमी देवाचे जाता. कित्याक ताचे कुडीचे सांदे जाता आमी. जेजू कोणासो एकवटला? देवासो एकवटला गे, मरियेसो एकवटला गे, झुजासो एकवटला गे, ह्या इस्रायल घरां सांगात एकवटला गे ना. जेजू एकवटला बापा आनी आत्म्या सवे. बापूत आनी पवित्र आत्मे ते तेगी एकवटल्यात, तांकां विंगड करूंक जायना. आनी त्या एकवटांत आमी आसून देखून तो सांपो लावन बेगीन हरयेपुटी आपल्या भावार्थ्यांक तो उद्देश म्हणटा तांकां तो देवाचे उतार धाडटाना ह्या निमाणे ताजें कितें आसलें कोरिंथांत बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत 13:13 तो कशें तांकां निमाणे ताजो आशिर्वाद दितलो. ऐका सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, सोम्या जेजू क्रिस्त सवे आसून ती कृपा जोडूंक, देवाचो मोग, देवाचो करो मोग जोडूंक आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट, पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. कालच म्हाका
एक एकदम संदेश फॉरवर्ड जाला आमच्या मंगळुरांत आनी सगळ्यांत आमच्या कर्नाटकांत गोंयांत आनी मात न्ही भायल्या गांवांती जैतो काळ ताच्या फाटल्यान लोक हजारांनी वेतलो आतां एक कितें परिपात्र म्हणल्यार धाडलां खंयसरी ताका देवाचें उतर दिवंक ताका हें ना म्हणून परमिशन ना म्हणून आनी वचून वचूं म्हणून नांव हांव काडिना देखून लोक आतां कित्याक येना तो कित्याक येना हर एका म्हयन्यांत ह्या दिसा तो येतलो आतां कित्याक येना म्हणून ते विचारता देखून तांणी कळोवणी दिल्या आनी तो म्हणटा की ना खाली देवाक मात बापाक मात तुमी आराधन करचें म्हणटा जालें तूं स्वता विरोध येताना तुजें काम बंद जाता तूं स्वता विरोध येताना तुजें काम बंद जाता तें पवित्र आत्म्याचें काम जाल्यार कोणा वरवीं बंद करूंक जायना कितें पवित्र आत्म्याचें काम कितें एकवटावचें आनी संपूर्ण सताक वन पावचें इतल्या जाणां आपोस्तालांनी कित्याक देवाचें उतर परगट करूनच गेले कोण तांचें तें आसलो कोणाचें काम तें सकाळी मागण्या जाल्ल्या प्राण सांगलें तुमच्या विनवणे वरवीं तुमच्या मागण्या वरवीं पोरचें आमचें बन्नी हाडोना म्हणल्यार रेकॉर्डिंग इतलें बरें जालें की आमकां म्हाकाय ताळो बसल्लो जिल्सानाकी ताळो बसल्लो शाराणाकी ताळो बसल्लो मात न्ही आमच्या उरल्या गायकांक गावपिणींक ताळो बसल्लो शेळ जाल्ली मात्र न्ही कठीण कोंकली आसली पूण सकाळीं 9 वरां सांजे 6 वरां आमचो अशें जालें की कांयच गडबिडी ना कांयच कोणाक त्रास जावनात आनी इतलें सुडाळतना मधूर ताळ्यांनी सगळ्यांनी गायलें आनी हांवें वडोल भावांक सांगलें हांगा हें आमी केल्लें न्ही पवित्र आत्म्याचें काम पवित्र आत्मो चलोवन व्हरता आनी म्हणटात फादर तुमचो ताळो बसयल्लो तुमकां कोंकली आसली पूण एकाच टेकांत तुमी सगळें कंतार तुमी म्हणून काडलें तें पयलींच्या वनी कितल्या बऱ्या रंगीत ताळ्यान तुमी म्हळें म्हाका हांव ताज्या पावलो हांगा म्हाका कोंकली येता म्हाका नाक बंद जालां हरदें जड जालां आनी म्हणटात मधुर ताळो आनी कांय टेक म्हणटा आमी टेक म्हळ्यार एकच वेळ सुरू केल्ल्या उपरांत सगळें कंतार जाता सर एकाच एटेम्प्टान तें रेकॉर्डिंग जाल्लें जायना तशी आमकां परत्यान एक लायन म्हणचे परत्यान एक शब्द आमी रेकॉर्ड करचे परत्यान सगळें स्टांजा परत्यान म्हणचे तशें आसता हांवच विजमीत पावलो पळया न्ही गे जेन्ना तूं अस्कत तो बळवंत जेन्ना तूं कस ताज्या हातान घालताय तो चलयता तुमी मागीर आयकतना पळया तुमीच विजमीत पावता आज सभा जाणांक कळीत ना हें आमी चिंता कोलें म्हज्या सोबत्यान हांव करता म्हज्या हांव करता म्हणटा जानवान हांव करता ना भाव भयणीन आमी जितलें ताजे समोर एकवटता तर ताणें फळ दिल्ल्या बरें आमी फळ दिवंक शकता कित्याक तुमकां विंचून काडलां जो हांव 15 आनी 16 तुमी भायर सर वसाजे आनी तुम्ही म्हाका विंचून काडूंक ना हांवें तुमकां विंचून काडला तुम्ही भायर सर वचून फळ दिसे उरचे तसलें फळ दिसे हांवें तुमकां नेमल्या त्याच अवस्थेंत 8वी वळ कितें म्हणटा उरचे तसलें मात न्ही यथेश्ट फळ दिजे म्हणटा ऐका तुम्ही यथेश्ट फळ दिवन म्हजी शिस्त म्हूण दाखोवन दिल्ल्यान म्हज्या बापाची महिमा परगट जाता यथेश्ट फळ दिवच्या खातीर ताजो शिस्त म्हूण दाखोवच्याक देखून आज आमी ताजो शिस्त जावच्या बदलाक सभेचे गी संस्थ्याचे गी डिनॉमिनेशनाचे गी आनी कितें त्या कुडीचे पर कितें जालां आमी म्हणटा न्ही गी कुटके जाल्यात तो आयलो एकवटांक वय मू जेसू संवसाराक आयलो कितें मनीस जाल्यार हर एकल्याक बापा सवय एकवटांक हें ताचें काम न्ही धर्म स्थापन करूं न्ही विधी नियमां तुका म्हाका आमकां दिवं त्यो सत आनी विधी नियमां कितें केल्यात रद्द केल्यात देवाचें उतर सांगता आनी आमी जायते पटीन कोणाचें आयकून त्या विधी नियमांचे आमी गुलाम जाता देखून तो हें जिवीत जगच्या खातीर 400 वर्सां जेजू संवसाराच्या 400 वर्सां पयलें इसाया मारिपात तारान असो भरोसो आमकां दिला तो भरोसो आमी जोडला मात न्ही त्या भरोशा वरवीं आज कितें आमकां लाभलां आमच्या उडासाक आमी हाडया ऐका आयजाया चॅप्टर 29 वर्स 17 to 24 थोड्या काळान लेबानोन एक पिकाळ मळो जातले आतां लेबानोन म्हळ्यार कितें एक गांव न्ही गे पॅलेस्टायन एक गांव वय मू गाजा एक गांव इस्रायल एक गांव वय मू तशेंच लेबानोन गांव कसो आशिल्लो
हांगा कित्याक बरयलां थोड्याच काळान भोव थोड्या काळान आनी भोव थोड्या काळान लेबानोन एक पिकाळ मळो जातली. पिकाळ मळो जातालो. पिकाळ मळो म्हळ्यार फळ दिवचो मळो. आतां आमी तुमी लेबानना विशयांत चिंती नाकात. ह्या लेबानाच्या जाग्यार हांव आनी तूं आमी आसल्या एका काळार बॅरन लँड म्हणटात आमी. हिंदीन कितें म्हणटात? रेगिस्ताना. रेगिस्ताना म्हळ्यार कोता मरुभूमी. थंय कितें वाडटाय? कितें लाताय? खंयचें असल्यार फळ दिताय. आतां आनी थंय दुसरी माती हाडून पुराय लावन आनी पुराय रेंव पयस करून आनी माती घालून आनी काल ताका ड्रीप इरिगेशन दिवन आनी फळ दिवच्या बरी केलां वय मू. तशें आसलें तुजें जिवीत थोड्याच काळान मात न्ही भोव थोड्या काळान जितले बेगीन तूं ताजे सशी येताय, जितले बेगीन तूं ताका एकवटताय, ताज्या एकवटान तूं रावताय, चिटकोन रावताय, तितले बेगीन तूं कितें दिताय? कसलो फळ? पिकाळ यथेश्ट फळ दिताय. देखून आज आमकां सांग विचारीचे हांवें गळाय केल्यार फळ दिवंक यो. कालीच एक आमी थंय गड्या कातरला केळीं पिकोवनात बी नाकात. आनी हांगाय तुमी पळयल्यात थोड्यान म्हाका विचारलें आसा गडे कित्याक व्हडले? इपटी केळीं कित्याक चड? हांवें काली सांगलें का भावाक केळंबो लायिल्ल्या उपरांत ताज्या भोंवतणी दुसरे केळंबे कितें लातना ते हांव हांकां सांगता ते बरें मस्तीचे म्हणून वयरूंक सोडूनच जावं. गडाय घालता म्हणसर खंयचेच भोंवतणी केळंबे येवंक हांवें सोडूना म्हळ्यार मोके. गडाय घाल्ल्या उपरांत काली एक मात्र येवंक सोड जे म्हळें हांवें. कित्याक? तो मात फळ दिता. आनी ताज्या भोंवतणी दुसरी पिलां आसा जाल्यार तांकां काडीचे. तेन्ना कितें जाता? वो आसलो पळय ओ कितें जाला ताजें आसलें पुराय सार म्हणटा आमी न्ही दर्निसो सार या उदक सार पुराय खाण वो मोको कितें जाला? बलिश्ट जाला. आतां हो बलिश्ट जातना ताजो गडाय कितें जाता? बारीक जाता गी. त्याच प्रमाणे तुजेच एकवटांत येत आसतना चिटकोन रावन तूं जिवन आसतना यथेश्ट फळ दिता म्हळ्यार अर्थ वो पिकाळ मळो जाता. पिकाळ. आतां आज आमकां सांग विचारचे आमी फळ दिवंक आनी कित्याक सवकास? आमी आमच्या भोंवतणी पील काटांक येवंक रावंक आनी तुवें खाताना तांकां खावंक दिलां देखून दुकरान पिलां काडल्यान 12 देखून पुराय पिलां इल्ली इल्ली खाताना ती बळोवन जाता. ते पिलां काडला एकच पील काडल्यार असलें दूद वत्त पियेता. हाज्या आवय सांगता खाणी येता खाता थोड्याच म्हयन्यांनी हें पील आवय बरी जाता की ना तुमकां पळयतना कळटा. अर्थ तो देखून आज कोणाक म्हणटा इल्ले वांटून दिवंक वचनाका. जेजू सांगाता रावन तुमी खायचे. जेजू सांगू ना आयजाय 55:1-3 कितें म्हणटा? इजायाच्या बुकांत अवस्वर 50:5 1 ते 3 कितें म्हणटा? तुमी तान लागली न्हू उदकाशी या. देखून जेजून दिवचें आसा पळय तुमी होगड्या नाकात भाव भयणीनो. देखून हांवें सीदा जेजू तंत घेवचें तुमकां उक्त्यान सांगता हो गुटू. आज पिकाळ मळो जावंक वाट इत्त हांव जेजू तंत घेता. जेजू तंत हांव खाता. कोण खंयचें तें? कोण म्हाका सत मानता तो जियेतलो, कोण म्हाका पातयेता तलो. आयकलां तुमी? उलो मार आयकता लागींसर मुखासर येतलो हांव उक्तेंक रावतलो हांव. उलो मार आयकता हांव लागींसर मेंगतलो हांव मुखासर येतलो हांव उक्तेंक रावतलो. देखून ह्या विशयांत हांव सांगना ती काल म्हणटा सेल्फिशनेस म्हणना. हें म्हळ्यार सगळ्यांक पळय जेजून दिवचें आसा. तुकाय दितात म्हाकाय दिता उणें जाता. सांगा म्हाका दितना तुका दितना सगळ्यांक तो दितना उणें जाता. पूण जेजून सेवाकाक दिलां सेवाक ताका मेळिल्लें इल्लें दितना उणें जाता की ना? हांगा आमी चुकल्या.
आज जेजून दिवचें खावन जेजून दिवचें पिबन देखून कोणी ताणेला तर तो म्हजे सशिवण पियो, कोणी भुकेला तर तो म्हजे सशिवण पियो खाव असलो कितें जातलो पिकाळ मळो जातलो आणि पिकाळ मळो एका राना भाशेन दिसतले. पिकाळ न्ही सगळें पिकलां पिकलां म्हणटाना रानां बरें दिसतलें. त्या दिसा बरी आसात ती पुस्तकांतली उतरां आयकतली आनी अंधकार आनी काळोख पयस सरून कुरड्यांचे दोळे पळोवंक शकतले. आतां एका काळार आमी बरी आसले वय मू कित्याक बरी आसले तुमी सांगात. कान आसले आमकां पूण ह्या कानांनी आमी देवाचे उतार आयकनातल्या. ह्या कानांनी आमी कोणाचे उतार आयकोनासले देखून आमी बेरी. आतां जर तर देवाचे उतार आयकल्ल्या उपरांत आमी आनी कोणाचे उतार आयकोन जेजूतान पयस वेता तर आतां आमी बेरी. आतां आमी बेरी जर तर कोणाचे आयकोन तो सांगता वो सांगता ही सांगता ती सांगता आयकोन आमी वेता तर आमी आतां बेरी. कित्याक देवाच्या उतरा वरवीं उक्ते कसोमिया कांत म्हजे उक्ते कसोमिया कांत म्हजे उता तुजे आयकोंक तुजी पाळूंक उक्ते कसोमिया कांत म्हजे. देखून तो केवळ हांगासर मात देवाचे उतार दिवन तुमकां तेमी देवाचे उतार आयकचे म्हणून उरल्या वेळार जाग्यार हांव खंयची सलाह दिवंक वचना तुमकां कितेंय सांगूंक वचना. कित्याक तुमी कोणें आयकोवचें न्ही. जेजूको आयकोंक जाय म्हाका जेजूको परत परत सदांच म्हाका जेजूक जेजूको आयकोंक जाय म्हाका जेजूको आयकोंक जाय परत परत सदांच म्हाका. जितले चड आमी आयकता जेजूक भाव भयणीनो आमचें बेरेपण केप्पे आसले वचून आमी कितें जाता केप्पे आसले छाप्पे आसले आमी कितें जाता कप्पे जाता सुडसुडी जाता उल्हास बरी जाता. हाज्या पयलीं सांगलां न्ही मला की 3:20 कानांत वारें लिगल्या वस्त्रां बरी उडकी मारून कितें भायर सरता. ऐका पूण तुमकां तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत घेतल्यांक नितीसो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली आनी वस्त्रां उडयो मारून. पळय वस्त्रां केदाळ उडी मारतात कानाक. आमी केदाळ उडी मारता कानांत देवाचे उतार पडिल्ल्या वेळार. जितल्या कानांत देवाचे उतार पडटा देखून तो तुमी हांगा बसून आयकतात या तुमी वाचून आयकतात या तुमी कितें म्हणटात कानांत इयरफोन घालून आयकतात या शिकोवन आयकतात या कंतार आयकतात तितले आमचे कान उक्ते जातात. कान उक्ते जावचे म्हळ्यार कितें जानवाय भितर येता. देखून धांवून येया रे बेगीस येया रे जेजूक मेळोंक बेगीस धांवून येया रे बेगीस येया रे जेजूक मेळोंक बेगीस येया गळाय नाका जेजूक मेळोंक गळाय नाका जेजू. आतां तुमी तितून बरो आमचो भाव लॅन्सी कितली खावाना बरोवन धाडटा वय मू. तो हर एका शुक्रार शेनवारांक हजर ना पूण हर एका शुक्रारचे आनी शेनवारची शिकोवण सुखान आसतना तो आयकता. आनी ताणेंच म्हाका म्हणलें आसा आयकून त्या शिकोवणेद्वारे म्हाका उगडापेन जाता ती सतांत खावाना रुपार तो आमकां धाडटा. पळया न्ही हांवें कितले फावटी तुमकां सांगलां हें उतार आयकल्या उपरांत ताजो फळ शिकोवणे रुपार ताजो फळ गायना रुपार ताजो फळ खावाना रुपार ताजो फळ सेवे रुपार ताजो फळ कोणायकी गरजेवंतां पावच्या त्या रुपार ताजो फळ कोणायकी पिडेस्ताक भेट दिवच्या रुपार हो फळ. मोरी एलिझाबेथ अशी तिने आपयल्लें सांगा एलिझाबेथ मोरये हांव 100 वर्सांची गरबीन येवन म्हणजे सांगात राव म्हणलें. तुमकां म्हणलें तुमचे धूव आपयतात मामा आतां दीस लागीन जाले तूं येवन म्हाका सांगात दिजे म्हणल्यार सांगलें. ती केदाळ गेल्ली कशी गेल्ली कित्याक गेल्ली जेन्ना ती पवित्र आत्म्यान भरल्ली एलिझाबेथ तिका आपोवंक ना. त्या दाळा तिची गरज एलिझाबेथीची गरज तिका कळटा समजता. तुजे एकवटांत आसल्या मात हेरांची गरज तुका कळटा. नाजाल्यार हांव एकलो आनी म्हजो तकलो
एका जिवा हां गोत्ता तुमकां. आतां फळ म्हळ्यार एका जिवा सदाशिवानी. फळ म्हळ्यार अशें पिकोळ म्हळ्यार अर्थ. तुज्या फळां वरी न्ही एक रूख वाडला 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 फांटे विस्तारल्यात विस्तारल्यात पुरो पानां भरल्यान भरल्यान त्या सावळेंत कोण बसता? रूख बसता की कोण बसता? ताचो फायदो कोण जोडटा? रस ना. फळ दिवन समळ असो रस ना. तुज्या एका ल्हानशा सेवे वरवीं ताचो फायदो. आतां जायतीं जाणांक सेवेंत आसात त्या ल्हानशा सेवे वरवीं आमी हेरांक त्या सेवेचो फायदो प्रतिफळ. आतां ते भाव बेन्ना ते बरें कन्न ते शीत पेज तयार करता वय मू कोणाक जेवंक? वावर करता एकलो ते पूण जेवता कोण? एकलोच कितो वय मू ती सेवा वय की न्ही. ताचो प्रतिफळ आमकां वय की न्ही. तो म्हाका कितें गरज पडला म्हणून तो आतां आमकां सांगनासतना तो खंय भायर गेलो भोंवन मागीर दनपारां आज उपास आनी घरा वापस. ल्हान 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 आमी कितलें चिंतूंक आसा पळया बाब. बरेकलो भाव म्हाका मेळ्ळो हांगा कशें शिस्त मात न्ही. कशी एक परिस्थिती कसलो एक परिसर कसलो एक एकवट कशें एक सकयल शांत वातावरण. ही समेत एकवटल्या वरवीं मात साद ना जाल्यार जायना. नाजाल्यार तुमी पळया तुमी थोड्यांक एकवटांक पळया थोड्याच दिसान तो एकवट तुरता की ना पळया. देखीक फाटल्या 31 वर्सांनी हांवें कोणाक की हांवें एकवटांक पळोवंक ना. कितले कडेन सेवा जाल्या ना कितले वॉलंटियर्स. आतां काल न्ही पर म्हाका पयलींच्या रितीर मंदिरांतल्यान उलो आयला. आज थंय तांचें हें आसा सगळें आंध्राचें सकट सेवेंत आसलें म्हळ्यार म्हज्या वेळार म्हज्या समयार म्हळ्यार काळार त्या रितीर मंदिरांत आमी तांकां डिवायन सोल्जर्स म्हणून आमी एक हें केल्लें म्हळ्यार युवकांक तयार केल्लें डिवायन सोल्जर्स. आज थंयसर हैदराबादांत सकट सांगाता मेळटात. आतां तांणी म्हाका उलो दिल्लो तुमी येजय म्हणून हांव खंय वेता थंय. अर्थ वो अजुनूय आसा सेव्याच्या सेवेंत आनी कितल्या वर्सां 31 वर्सां उपरांत ती आज म्हजो उडास करतात. फादर डिवायन सोल्जर्स तुमी ग्रूप केल्लो आमकां सगळ्या कॉलेजच्या भुरग्यांक शिकच्या भुरग्यांक चेडक्यांक चेडवांक आज आमी सेवेंत आसलें सकट सांगाता मेळटा. ती समेच्या एकवटांत आसा देखून ती सांगाता मेळटात. पळया न्ही संतोश पळया मुखार आयका आनी कितें जाता. ल्हानविकांक सर्वेस परतय परतून संतोष मेळटलो. ल्हानविकांक ह्या संवसारांनी पळय पयस केल्ल्यांक संवसारांत कोणेंच तांकां कांयच हें करूंक ना म्हळ्यार तांची कांयच जतन घेवंक ना. तांकां कोणा थंय संतोश मेळटलो. सर्वेस परतय माथ्याच्या वांजेलांत वचो 5:3 कितें म्हळा कोण दुर्बळी अंतस्करांत दुर्बळी तांचें नांव आसा आयक ती आपूण दुर्बळी म्हूण जाणा आसात ती कितली बागी. दुर्बळी म्हळ्यार ल्हानवीक. ल्हानविकांक कोणा थंय संतोश. पातक्यांक कोणा थंय संतोष. निर्गतिकांक कोणा थंय संतोष. जेजूस कस्ता तेल्यानो जेजूक आपोडात. जेजूस कस्ता तेल्यानो जेजूक आपोडात. बिवकुऱ्यानो येया धैर्य घे थकलेल्यानो येया तुमी विशेव. अनाथांक दिता जिवितास सलवलेल्यांक देवन दिता वाडो. पळया न्ही लोक बेश्टेन साज्या फाटल्यान ताज्या हांच्या फाटल्यान तांच्या फाटल्यान कांय फायदो ना. गरजली वयस मेलो तुका मागीर कोणी लेखिनात. खरो संतोश कोणा थंय जेजू तें देखून तोडोलान सांगलें. परत्यान हांव सांगूक हांव धैर्य घेता म्हणटा म्हाका उपगोन बगना म्हणटा. संतोश पावा जेजू थंय. ल्हानविकांक सर्वेस प्रती परतून संतोष मेळटलो आनी दुबळी इस्रायलाच्या पवित्र देवातय उल्हासतली. आमी जायते फावटी चिंची ग्रेस्त ग्रेस्त म्हणटात तांकां शांती आसाय समाधान आसाय संतोष आसाय तांच्या कुटुंबांत एकवट आसाय. ह्या संवसाराची ग्रेस काय वरी खंडीत साथ दिना बाब. परते एका शिकोवण्यान सांगलें न्ही जज आसात व्हडले व्हडले कोर्ट आसात देशांत व्हडली व्हडली आर्मी आसा सैनीक आसात पुलीस आसात शांती आसाय. कोणा ते शांती. आनी हांगा कितें वाचलें आमी दुबळी दुबळी इस्रायलाच्या पवित्र देवातय उल्हासतली.
देखून संवसारी रितीन दुबळी जाल्यार रे सर्गींच्या हें कितें म्हणटात तांचें रास सर्गींचें हांगा जावन पुरो आमी दुबळी लाजार दुबळो संवसारांत पळय मू पूण ग्रेस्त जालो पूण तो दुबळो जाल्यार देवाची काकलो तो दया माया ताका कुरपा ताका आसली भिरांत ताका आसली देवदूतांचो सांगात ताका आसलो जावं पुरो तो ताका पोटाक खावंक पिवंक आनी सारकें नासलें पूण ताचे सांगता कोण आसले देवदूत आसले आमी कोणागी दोगी मरतात देवदूताका कोणाक दुबळ्याक देवदूत कोण व्हरतात ग्रेस्ताक बेंडार पुरशांवार आनी काले म्हणटात गाडयांचो पुरशांव आनी कोलो पुरशांव देखून दुबळ्यांक कितें जाता दुबळी इस्रायलाच्या पवित्र देवातय उल्लासतली उगिनी पळय दुबळी आसली कितली सादी म्हण पयल्या रितीन मंदिरांत बसूंक कदेला कोणाकी नासली बाबा दर्नीर बसतली पांप आसा सर लोक दर्नीर असो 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 चिटकोन चिटकोन बसतालो गे हांव कितले कडेन सगळ्या आंध्रांत रिती दिवंक गेलां हळ्ळ्यांनी गेलां दैत्यांत दर्नीर ना कार्पेट कांय ना तांची काले एक ल्हानशी एक कांबळगी काले घालताले तेत बसताले आनी आमचे केदाळ थंय सांजेचे आसताले कार्य सांजे सुरू जाल्यार राती 9-10 वरांस कशी आयकताली म्हळ्यार सगळो दीस तांकां काम आसता सरस प्रार्थीन दुबळी संतोश पावतली देखून तो दुबळो म्हणून केन्नाय तुज्या मतींत येवंक नजो जेजू ते हांव ग्रेस्त जेजून म्हाका ग्रेस्त केला बावडटांत हांव ग्रेस्त बरोवशांत हांव ग्रेस्त बोक्सान्यांत हांव ग्रेस्त सोसणिकायांत हांव मोगांत हीच ग्रेस काय वडोली सांगला न्ही कॉलोसिकारां म्हणल्या पत्रां मातसो 3 आनी वळी 1 सर्गीची ग्रेस काय तुमी आपणाया म्हणून कॉलोसियन चॅप्टर 3 वर्स 1 and 2 क्रिस्त सांगता जर तुम्ही जिवंत जाल्यात तर सर्गीच्यो वस्तू तुम्ही येत्रेगा देखून संवसारांत आसतना आमकां जाय सर्गीच्यो वस्तू सर्गीची ग्रेस काय दया माया काकुळो तूं देखून हांगा विनोच्या मागणात पयलीं एक वर हांव बसून निंगी तांचे सांगता भाव भयणां सांगता हर एक फावटी हांव हांगा आसतना बसून कशें आज त्या सर्गीची ग्रेस काय जोडचे खातीर संवसारांत खंयचें कांयच न्ही कोयर म्हणून लेखून कशें सुकी वळखून घेता पातकां वळखून घेतात मात काकळू जोडटात आतां ताचे उपरांत कितले हळू जाता की ना कुंभसार जावन फाटी आयल्या वेळार हळू जाल्या तुमकां हांगा काकळू जोडून काकळू जोडिल्ल्या वेळार हळू काकळूत दाखयल्या वेळार हळू मुखार कितें म्हणलें ते क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसून आसा संवसारी वस्तूंक गमन दिनासतना देखून संवसारी वस्तूंक गमन दिनाका हाज्या पयलीं हांवें सांगलां संवसार नाश जातलो रसले सगळे ह्या संवसारांत कितें आसा सगळें नाश जातलें भाव भयणी आमच्या दोळे आमकां जावनूच आसा फाटल्या हप्त्यांत 4 देशांनी वळो आवूर येवन हजारांनी लोक मेला मात न्ही तांची सगळीं घरां वळोवन गेल्यान मात न्ही व्हडलीं व्हडलीं खारां वळोवन गेल्यान मात न्ही सगळ्यान पुरो बुडोवन गेला मलेशियांत इंडोनेशियांत तैवानांत आनी श्रीलंकांत देखून हांगा देवाच्यो तो कशी सत्राय दिता कितें म्हणाले संवसारी वस्तूंक गमन दिनासतना सर्गीच्या वस्तूंक चड मोन दिया सर्गीच्या वस्तूंक चड मोन दिया थंय कित्याक चड मोन दिजे आमी वचोंक आसा खंय रावंक आसा खंय जिवंक आसा खंय कित्याक तुमी मेल्यात तुमची जिणी क्रिस्त सोवे देवा थंय लिपोवन आसा थंय क्रिस्त आसा ती वळखुची पयली वळगी क्रिस्त सांगता जर तुम्ही जिवंत जाल्यात तर सर्गीच्यो वस्तू तुम्ही येत्रेगा क्रिस्त सगळें जिवंत जाल्यार तर आमकां जिवंतपणांत रावंक आसा थंय ग्रेस काय आपणावंक आसा सर्गीच्यो वस्तू तुमी आशया थंय क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसून आसा थंय आसा देखून आमी ती ग्रेस काय जोडल्या जाल्यार आमी जेजू थंय आसा आमचो काळजा मोगान भरला जाल्यार आमी खंय आसा मोग म्हळ्यार देव आसा मोग म्हळ्यार जेजू थंय आसा सरकार हाज्या पयलीं सांगलां न्ही तुमकां ते सर्गीची ग्रेस काय आमी संवसारांत आसतना जोडल्या जाल्यार आमी संवसारांत आसतनाच आमी खंय आसा सरकार आसा कित्याक हें पळय सर्गाक संबंद जालें मोग शांती समाधान संतोष दया माया काकळूत कृपा आदार आशिर्वाद उजवाड आनी कितें कालतेपण बळेपण सादेपण पवित्रपण भाग्यवंतपण हें सगळें कोणाक संबंद जाल्लें ह्या संवसाराक संबंद जाल्लें गी संवसार कुश्ट हो संवसार अशुद्ध खोटो
कोट्यापणान भरला, कोट्यापणाची रास. सर्ग मात्र सबीत शुद्ध पवित्र भाग्यवंत ते वर्णन करूंक जायना. साबार कंतरांनी वर्णन करूंक पळयलां हांवें जाल्यार तुमी आयकलां न्ही. सर्गीचो दाबाजो जावं दी, या बापाच्या घरा जावं दी, ह्या स्तुतिकारा जावं दी, जायत ती तुमी आयकलां. मुखार ऐका. कित्याक जुलुमदार नांच जातले आनी निंदक नापैंच जातले. जेजू ते आयल्या उपरांत जुलूम ना, निंदा ना. जुलूम करचें कोणें? पदवी अधिकार चलोवचो कोणें? संवसारच्या मनशांनी. वय मग निंदा केळकुळां ह्या केबडायो आनी कितें म्हणटात दुरसोन हें कोणाचें? संवसारी मनशाचें. जेचे कोर्टांत आसतना हें पुराय ना. आमी जेन्ना संवसारी मनशाच्या हातांत पडटा हें सकड येता, सकड येता. जेच्या कोर्टांत आसतना कोणी दुरसोंक वचना, कोणी कोडी काडूंक वचना, कोणी ताजें उणेंपण पळोवंक वचना. ते असो ते अशें ती तशी ना. एकवटांत जेच्या एकवटांत आसतल्या मदें कोण जेच्या एकवटांत नात ती सैतानाचें काम करून तुमकां दोसतात. तुमचो एकवट मोडूंक, तुमचें समाधान मोडूंक, तुमची शांती होगडावंक पळयतात. तुमकां समजायचें. देखून ताणें सांगलें एकवटांत हांव तुमकां कोणी भायर व्हरता आनी तुमी कितें जेजू तें जोडलें होगड्याशें करता. 17 आनी वायट करूंक सोदतेल्यांचो नाश जातलो. तांचो नाश जातालोच. हाज्या पयलीं सांगना न्ही वायट करतल्यांचो नाश जातलो म्हळ्यार तांकां खंय व्हरतले? सैतानाक, देवसराक आनी ताच्या दुतांक म्हूण तयार केल्ल्या गंधकाच्या तांचो नाश जातलो. जी आपल्या उतरांनी पेल्याक गुन्यांवकार करतात, जी शहराच्या दारवट्या लागीं बसलेल्या मुनसुबीदाराक पास म्हणटात आनी कारण नासता प्रामाणीक मनशाक न्याय मेळनासो करतात, तांचो सगळ्यांचो नाश जातलो. कोणांगी वायट करतल्यांचो नाश जाता. हेरांक कितें करतले? एक उतरांनी पेल्याक गुन्यांवकार करतल्यांचो नाश जाता. आनी शहराच्या दारवट्या लागीं बसलेल्या मुनसुबीदाराक पास आनी म्हणटात हेरांक तुमी पास म्हणटा जाल्यार तुमी नाश जातात. आनी कारण नासता प्रामाणीक मनशाक न्याय मेळनासो करतात. आनी प्रामाणीक मनशाक मेळचो तो न्याय, नीत, तांकां मेळचो तो मान. तुमी दिना जशें जाल्यार तुमी नाश जातात. देखून सर्वेस्पर जाकोबाच्या घराण्याचो देव अब्रामाचो सोडवणदार अशें म्हणटा, जाकोबाक आनीक लज भोगची ना. जाकोबाक आनी लज भोगची ना. हांगा एकलोच आसा जाकोब आनी हांव म्हजें नांव कोणाक कळीत ना. आतां जाकोब म्हणल्यार हांगी जाकोबाक म्हळ्यार कोण? इस्रायल म्हळ्यार कोण? खरो इस्रायलकार म्हणून वडोल तुमी उल्लेख केलो जुवांच्या वंजालांत हांवसर 1 वळ 40 आनी 7. खरो जाकोब, खरो इस्रायल कोण? आपणासची येतल्या नातानाएलाक पळोवन जेजून म्हळें पळया एक करो इस्रायल खरो जाकोब तो, खरो इस्रायल तो, इस्रायलकार तो. कित्याक? हाचे तें कसलेंच कपट ना. ताजें तें कपटपण ना. तें खरो इस्रायलकार म्हळ्यार कोण कपटपण नातल्लो. खरो जाकोब म्हळ्यार देवान विसरून काडलो. वय नांव न्ही, अर्थ. जाकोबाच्यो 12 कुळयो वय विसरून काडलेली इस्रायल परसा. आतां तांकांच ती लक्ती जाल्ली न्ही. म्हळ्यार कोण जेजून विसरून काडलेल्या मदें आसा तांकां लक्ती जाल्ली. जाकोबाक आनी लज बगूंक आसची ना. कित्याक लज केदां भोगता आमकां? म्हणजे कोणतरी लज तुका भोगची ना थंयस, पिडा शिडा येवची ना तुका वय, भेंबेरांत ना सर्गाराजार कंत दोकोना देवा, लज तुका भोगची ना थंय सर्व हुजीर, पिडा शिडा येवची ना तुका वयल्या. या तुम्ही विसरून काडल्यान भोगा तुम्ही संत म्हज्या भुरग्यान तयार केला तुमकां वर्त्या संतोसा अधीन दिला तुमच्या आवड. जाकोबाक आनी मुखार लज भोगची ना, आसची ना. ताचें तोंड धोवें जावचें ना. तोंड केदां धोवें जाता आमचें गोड केल्ल्या वेळार. अजें खायनाचें तोंड धोवें केदां जाल्लें. आमी वाचता न्ही उत्पत्ती अवस्व 4 वळ 6 कितें म्हणटा एका. तेन्ना सर्वेस्परान कायनाक म्हळें तूं कित्याक रागार जाला, कित्याक रागार जालाय आनी तुजें तोंड कित्याक बावला. बावला केदां तुजें म्हणजे आमचें तोंड बावता त्या दाळा धोवें जाता.
पांठो बाउल्लो पळयल्या तुमी कोले बाउल्ले ते जाल्यार ते कशे आसतात तशेंच जातात देखून ह्या फुड्या तुजें तोंड बावचें ना म्हळ्यार अर्थ कितें तुज्या तोंडार परजळ तुज्या तोंडार संतोश तुज्या तोंडार वय की न्ही आमच्या तोंडार संतोश आसतना आमी बावल्ल्या बरें दिसता गी सुकल्या बरें दिसता गी ना गे कशीं दिसता परजळ मात्र न्ही कितें म्हणटात जिवी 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 जी पिकाळ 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 हाच्या पयलीं सांगलां न्ही की जैतुनाच्या फांट्या सारकी पाचवी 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 सोबीत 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 फुलां बरी सोबची फळां बरी हालची दलची समजता मग तुमकां पळयता तशें बघना गे तुमी आरशा मुखार रावल्यार मात्र दिसता देखून लज बघची ना तुजें तोंड दोळें जावचें ना कित्याक म्हज्या हातांनी ताचें मोदें केलां तें ताचीं भुरगीं देखतलीं तेन्ना ती जाकोबाच्या देवाचें नांव पवित्र म्हूण वळखून हे घेतली पळय जालां केलां देखून आज आमकां हें भाग फावो जालां जाकोबाच्या देवाचें नांव पवित्र देखून आमी म्हणटा पवीत पवीत पवे दळबारांचो सर्वेस्प पवीत पवीत पवे दळबारांचो सर्वेस्प ताचें नांव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा ताचें नांव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा पवीत पवीत पवे दळबाराचो सर्वेस्प पवीत पवीत पवे देवाक वळखल्या वेळार पवित्र म्हणल्या भगवंत म्हणल्या नितळ निश्कळ निर्मळ निर्दोशी निष्कळंक देवाक आमी वळखल्या वेळार मात न्ही ताजें उतार आयकून आमी जेजू बरी जाल्ल्या वेळार आमचीं तोंडां परत जळटात तुजी म्हजी वडो सांगलें न्ही न्ही काकडी दवरल्या वरवीं काकडी म्हळ्यार तवशें कुटकेकन दवरलेल्या वरवीं न्ही कोलो लेप दही घालन दही आनी कालें घालन तांती मारन ऑमलेट केल्यार बरें जाता आहलें खावंक ताजो लेप काडन न्ही सभा सांगता खाली कुडीची सभाय मात्र पूण तुजी आनी म्हजी आमची सभाय कशी जायची पेद्रूचें पयल्या पत्रा वचत 3:3 सांगता न्ही गी 1 Peter chapter 3:3 तुमची सभाय जायना बायली बरें कळीत आसा तुमकां देखून तुमी पार्लराक वेचून सोडलां बरें जालें व्हेरी गूड पूण थोड्यांनी भोवशा पार्लर घरात करून दवरलां तुमची सोबाय जायना तुमची सभाय जायना बायली बायली विणलेल्या केसाची देखून ह्या दिसांनी पुरे सोबाय पुरे बायले सोबायतात न्ही गी पुरे नितळ करचें गर्दनाचे गोटे मातणे आनी कालें तोरणां बांदचीं आनी कालें स्टार घालचें नखेत्रां घालचीं आनी कालें लायट घालचें साबार जाणें म्हाका विचारलां तुमकां क्रिसमस ना गी ना आमचें क्रिसमस भितर भायर न्ही म्हणचें हांगा केदाळ तोरणां घाल्लीं पळयल्या आतां तुमी जिकी बिकी लायट घाल्ले पळयल्या तुमी खंय नखेत्र आर्टिफिशियल नखेत्र आमकां गरज आसा राती एक घडी भायर आयल्या एका जाग्यार कितलीं पळयत आमी वय मू वय की न्ही देवाची महिमा दिसतात आमकां बरो संवसाराक आमी पिशे पूण तांकां कळीत ना वडील भावान सांगल्या बरें जिकी बिकी केदाळा राती मात्र सकाळीं ते दिसाक तें जिगी बिगी घाला देवाच्या त्या नखेत्रा मुखार सुर्या मुखार ही जिगी बिगी खंय आसा तरी कोण कोण कितें म्हणटात श्रेश्ठ कोण महोन्नत ताजो उजवाड पळया परजळ पळया सगळो दिसभर सगळ्या संवसारांत असलें जनरेटर ऑन केल्यार सगळ्या संवसारांत मेस्कॉम बेस्कॉम आनी खाली एस्कॉम नॉकॉम पुराय असलो करंटार पुराय लायट गेल्यार खंयचेय ताज्या उजवाडा मुखार चलना एक आली राती मात तुज्या दोळ्यांक कालें करूंक जिगी बिगी करूंक आनी आमी तितलें चिंतूंक वचना देखून कितें बरयलां पेद्रू कितें म्हणटा तुमची सोबाय जायना बायली विणलेल्या केसांची विणलेल्या केसांची भांगरा शिंगाराची भांगार शिंगाराची आनी नेसलेल्या आंगवस्त्राची देखून सबार फुटी न्ही आमी काली बायल्यान बरें सोबीत करून न्हेसून येता बदलाक पेद्रूच सांगता बगार बगार? जाय जैती भितरल्या व्यक्तित्वाची भितरल्या व्यक्तित्वाची सबाय जेजूचें व्यक्तित्व सोबीत वय की न्ही तो बायल्यान विद्रूप जाल्लो वय की न्ही ताजे विशीं आयकलां Isaiah 53 तुमी आयकलां आतां वाचूंक वेळ ना आयकलां मग तो पूण तो भितर म्हणजे एका कंतर आसा न्ही म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू इस्तो करो म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू इस्तो करो रक्त म्हाका
हये घडी लाभता म्हाका करपाताचे राखता म्हाका हये घडी लाभता म्हाका तर गायता हांव ताची वडवी जेजूस म्हजो सतानीनी म्हूण सांगता हांव जेजूस मी वय मानता हांव म्हजो दानी म्हजो जेजू कितलो सोबीत परजळटासो कोणतो वर्णीत म्हजो जेजू कितलो सोबीत परजळटासो वर्णीत सोर्या प्रासर सोपता हरदी वैभवतासो देस्तारा दे सोर्या प्रासर सोपता हरदी वैभवतासो देस्तारा दे ती सोबाय तुझ्यान म्हजी आमची जातली जेन्ना ताजें पवित्रपण ताजें बागेवंतपण आमचें तें येता त्या दाळा तुजी जातली सोबाय भितरल्या व्यक्तित्वाची दुलोभ शांत काळजाचो शांत म्हणल्या शांत काळजाचो स्वभाव म्हणल्या शांत अविनाशी काळजाचो मोतयाची. स्वभाव म्हणल्यार अविनाशी मोतयाची जसो स्वभाव शांत वय मग वय की न्ही तुका सांगलें म्हजे सावन शिका हांव जावन सा बोळ्या आनी काळत्या काळजास तें शांतपण तें दिनपण म्हणचे आमी तें कितें म्हणटात समाधान संवसार दिवंक शकना भाव बीन केवळ जेजू तें आतां पाटयेवन निमाणी वळवास पवित्र म्हणून वळखून घेतली आणि इस्रायलाच्या देवाचे बिरांतीन चलतली पळया न्ही खऱ्या देवाक वळखतल्या पण तुका आनी म्हाका आमकां भिरांत कोणाची केवळ देवाची ह्या संवसारांत आसतना आमचो खरो मोग जेजू तें आसा तें जेजूची म्हणजे जेजू हांवें मानवाचे म्हणजे जेजू हांवें मेसवाचे वय मू सांग पावलां तेंच सांगलां न्ही एपीस घरां पयल्या पत्र हांव 5 आनी वळ कितें म्हणटा एफिजियन चॅप्टर 5 वर्स 10 सोम्या कितें मानवता सोम्या कितें मानवाता ते सोदून काडूंक शिका सोम्याच्या मोगांत आसतना तेंच साबार पोटी आमी काल म्हणटात हाडावडींत कितें करता हाका मानवता ताका मानवता हांकां मानवता तांकां मानवता तेंच करता सोम्या कितें मानवता देखून हर एक फावटी तुमकां असले कितें म्हणटात एक चॉयस म्हणटा हें विसवण आसतना तुमी सोम्याक तुमी विचारचे सोम्या म्हाका दिंबेर पड सोम्या तुजी खुशी कितें म्हाका तुजी खुशी करूंक जाय न्ही आनी कोणाची हें गरजेचें सोम्या तुजी खुशी कितें आनी माने तेदना वांकडे वाटेन चलतल्यांक समजणी मेळटली देखून आज बळ्या न्ही फाटल्या 31 वर्सांत हांव सीद सांगता तुमकां जावं परत थोड्यांक बघता हांव ताका हांकां तांकां वळखना एका म्हणटा तांकां दिवचो स्थान मारता तांच्या कामार आसा तांकां तांच्या स्थानार आसा आसून दी तांचें काम करनासत हाजो अर्थ हो न्ही की सोम्याक देगेक दोन हांवें तांकां मुखार दवरचें म्हणना जेन्ना हें सत कळीत जालां सोम्याक मुखार दवर दाविद्रान कोणाक मुखार दवरलो सदांच सरस्पराक ताच्या दोळ्या मुखार दवरलो देखून हांगा वांकड्या वाटेक वेताना कोणी तुका वांकड्या वाटेक व्हरताना देवाचे उतर तुका आनी म्हाका सत्राय दिता कितें म्हणून ती सत्राय तेदना वांकडे वाटेन चलतल्यांक समजणी मेळटली आनी गुणगुणतल्यांक शिकोवण मेळटली आनी केदाळ ती समजणी मेळटली ही समजणी तुका केदाळ मेळटली तें वडोवता आयकल्लें ती सोडवून वयर कितें म्हणलां तारान आसो तें तारान तुका जेजू तें मेळिल्ल्या वेळार हांवें सांगलां जेजू तें तुका तारान जेजू नातल्यार मरण जेजू तें तुका सुटका जेजू नातल्यार तुका झटका जेजू आसल्यार तूं जेवली जेजू नातल्यार तूं खाली कळटा कोणच्या मोगांत आसात ती केद नाय उळवळी उळवळी जॉली जॉली आनी कोणच्या मोगांत नात ती भिजिल्ल्यो कोंब्यो ह्या कोंबे कशे आसतात भिजिल्ल्यो कोंब्यो ह्या रवान्याक पडल्या बरी समजायचे देखून त्या कोंब्या पळयता हांव रवान्या पडला गी न्ही गी आनी माने तेन्ना वांकड्या वाटेन चलतल्यांक समजणी मेळटल्यांक गुणगुणतल्यांक देखून शिकोवन गरजेची भाव बरी शिकोवन कोणाय विशयान न्ही आज आमकां कळटलें हेच्या शुभ वर्तमान शिकोवन कोणाय विशयान न्ही कोण कुर्डे आसात तांकां खरी शिकोवन वडोली भावान तें उतार काण दिलें मातय सुवांजेला वस्व 23 वळ 20 आनी 6 मॅथ्यू 23 वर्स 26 त्या फारिजवांक कित्याक जेजून म्हळें कुर्ड्यानो म्हळें आयका कुर्ड्या फारिजेवा ते कुर्डे कितें तांकां दिसनातलें गी समजून येना तांकां
समजून नातले देखून कोरड्या पारी जेवा म्हळे कोप पहिले भितरल्यान नितळ कर तवळ ते भायल्यानी नितळ जायत. कोरडे कित्याक ते ह्या आत्मीक कुड्यापणा विशयांत जुवांच्या वांजेला तावस्वर 9:35 40 1 पर्यंत वयर कितें म्हणलां आयका. जॉन चॅप्टर 9 वर्स 35 to 41 वयर कितें म्हणलां. आत्मीक कुरडेपण. आतां तुजें तें म्हणजे तें हांगा हर एकल्या दिसता वय मू. थोड्यांनी 4 दोळे दवरले आसात. हांवें 4 दोळे दवरल्या. थोड्यांचे 6 आसात. 2 दोळे देवान दिले. ताजे उपरांत ते काले म्हणटात लेन्स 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 दोनी दोळ्यांक. ताज्या भायर आनी एकलो हय आनी 4 दोळे आसले न्ही 6 दोळे आसले आसात. पूण हर एकले 2 आसात की ना. कुड्डो कोणी आसा हांगा. कुड्डो मूस न्ही. आतां हांगा वक्ल दवरनातले कुड्डे आसात कोणी ना गे. पूण हांगा आतां आयका वयर कितें म्हणलां. आत्मीक कुरडेपण. आत्मीक कुरडेपण. आत्मीक कुरडेपण म्हळ्यार असकरी समजून येनातलें कुरडेपण. पोर एका बाबाक हांवें अशें सांगतना सांगलें सारकी समजून येनासतना तुवें अशें देवाचें उतर दिल्यार तें सारकें जायना. समजून तुका येना म्हणलो काडल्या उतराक. देवाच्या उतरांची जाणवाय नासतना देवाच्या उतरांची समजून नासतना कितें सांगलें जाता तें आत्मीक कुरडेपण. इतल्यो काळ इतलीं वर्सां देवाचें उतर आयकोन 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 तुजोच कितें म्हणटात तुजोच मनोभाव तुजेच कितें म्हणटात अभिप्राय तूं दवरताय तें आत्मीक कुरडेपण. देखून हे फारीजेव ते आत्मीक कुरडेपणांत आसले. सादिसेव आत्मीक कुरडेपणांत आसले. हे शास्त्री आत्मीक कुरडेपणांत आसले. ओ पाऊल साऊल जावन आसतना तो आत्मीक कुरडेपणांत आसलो. पूण पाऊल जाल्ल्या उपरांत तस्सो पाऊल कितें म्हणटा कोरिंथांक बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत वचून 5:7 कितें म्हणटा आयका. तुमी जाल्यार कितें दोळ्यांच्या दिश्टीन चलतात म्हणटा आयका. कित्याक आमी आमच्या दोळ्यांचे दिश्टीन न्हय. आमी आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन न्हय. बगार बगार भावार्थाच्या उजवाडान चलता. पयलें ताका खंय दोळ्यांची दिश्ट आसली वय मू. पूण आतां हांगा अशें सांगल्याचो उद्देश कितें. दोळ्यांची कुरडेपण ताका नासलें पूण आत्मीक कुरडेपण ताका पयलें आसलें. पूण आतां तो आतां ताका दिश्ट मेळ्ळ्या. कुड्यांक दिता दिश्ट तो तोंड्यांक दिता बळ तो. कुड्यांक दिता दिश्ट तो तोंड्यांक दिता बळ तो. मोन्यांक उलोवंक केल्लो तो राखोन आसा तुका तो. मोन्यांक उलोवंक केल्लो तो नासा तुका तो. धांवून येया रे बेगीस येया जेजूक मेळोंक बेगीस येया. धांवून येया रे बेगीस येया रे जेजूक मेळोंक बेगीस येया. गळाय नाका जेजूक मेळोंक गळाय नाका जेजूक मेळोंक. आतां एक आत्मीक कुरड्यापणा विशयांत जेजू कितें म्हणटा. ताका भायर घाल्ली खबर जेजूच्या कानान पडली. तो ताका मेळ्ळो तेन्ना जेजून ताका विचारलें देवाच्या पुताक तूं सत मानताय. ताणें जाप दिली सायबा तो कोण म्हूण म्हाका सांग. आत्मीक कुरडेपण केदाळा तो कोण म्हणून तुका कळीत ना तेदाळ तो आत्मीक कुरडो. जेजू कोण म्हणून तुका जेन्ना कळीत ना तूं कोण हांव कोण आमी कोण. आत्मीक कुरडे. धर्मशास्त्र आमकां कळीत आसा जावं पुरो नियम रिती रिवाज आमकां कळीत आसा जावं पुरो पूण जेजू कोण म्हणून जेन्ना तुका म्हाका आमकां कळीत ना आमी आसा आत्मीक कुरड्यापणांत. देखून असलें कुरडेपण तुजें तें आसा गे म्हणून आमकां आमी विचारूंक जाय. म्हणजे तें आसा गी. आतां हांव जेजू कोण म्हणटा गी. हांवें सांगलें न्ही गी तुवें परिपत्र आयलां त्या भावा विशयांत शिकोवन दितलो हजारांचो लोक ताच्या फाटल्यान वेतलो ताजे विशयांत ओपनली बरयलां. तुमकां कोणाक जाय जाल्यार फॉरवर्ड करता म्हाकाय दिलां तें सगळें. तें आत्मीक कुरडेपण. तो कितें म्हणटात आराधना करचें खाली बापाचें म्हूण सांगता तो. आत्मीक कुरडेपण. बापान सांगला हर एक दिंबी हर एक जीब खंय सरकार आसली संवसारांत आसली पाताळांत. बापान सांगला की ना. देखून तूं असल्यांक देवाचें उतर खाण दिवचें पडटा भाव भयणीन. खंय बरयलां कितें बरयलां कित्याक बरयलां म्हणून. नाजाल्यार आमी आत्मीक कुरडे. हांगा कितें म्हणटा जेजू कितें म्हणलो त्या मनशाक. जेजून ताका म्हणलें तुवें ताका पळयलाय तुजे लागीं उलयता. ताच्या पयलें ताणें कितें म्हळें त्या मनशान देवाच्या पुताक तूं सत मानताय. जेजून ताका विचारलें देवाच्या पुताक तूं सत मानताय गी. ताणें जाप दिली सायबा
तो कोण म्हण म्हाका सांग. तो कोण म्हूण म्हाका सांग. हांव सत म्हणटा. हां ते जाण हांव सत मानता. आतां तुमकां सांगायचें की येदो कळी जावं गी जेजू पुत देवासो जेजू क्रिस्त सर्गेसो जेजू पुत देवासो जेजू क्रिस्त सर्गेसो सोमी आमा सर्वांचो धनी आमा सर्वांसो सोमी आमा पातक्यासो धनी देखून आज आमकां असं विचारूंक जाय ना म्हज्या सोम्याक हांव वळखता म्हज्या जेजूक हांव वळखता देखून हांव आत्मीक कुड्ड न्हय. हांगा जेजू कितें म्हणालो ताका जेजून ताका म्हणलें जेजून ताका म्हळें तुवें ताका पळयलाय तूं ताका पळयता या तुवें ताका पळयलाय तुजे लागीं उलयता मात्र न्ही तो तुजे लागीं उलयता तोच तो तस तो हांवूच तो म्हणोना तुवें ताका पळयलाय आनी तुजे लागीं उलयता तो तस तो म्हणटाना पळया तितलेंच पुरो. जेजू ताजे लागीं उलयला आं मात्र न्ही उलयता उलयता ताणें जेजूक पळयला ते जाळ वो कितें म्हणटा ताणें म्हळें हांव सत मानता. आतां हांव सत मानता. हाज्या पयलीं तुमी सांगलां न्ही थॉमासान पळयलें मात्र न्ही थॉमासान आयकलें मात्र न्ही थॉमासान आपलें बोट घालूंक ताका जेजून आपयलें वय मू हात कडवळांक आपयलें ते थॉमास कितें म्हणलो ताजे उपरांत जेजू कितें म्हणलो जुआंव सुवांजेला वचो 20:29 जॉन 20:29 जेजून ताका म्हणलें जेजून थॉमासाक म्हळें तुवें म्हाका पळयलोय तुवें म्हाका पळयलें देखून तूं सत मानताय सत मानताय मू पळय नासता सत मानतात ते कितले आतां आमी जेजूक आमच्या कुडीच्या दोळ्यांनी पळोवन सत मानता की आत्मीक दोळ्यांनी पळोवन सत मानता. आमी ताका आत्मीक दोळ्यांनी पळयता तो देवाचो पूत म्हणून महोन्नतचो पूत म्हणून तो क्रिस्त म्हणून तसो स्वामी म्हणून आत्मीक दोळ्यांनी आमी पळयता जिवंत जाल्लो म्हणून सैत्यवंत जाल्लो म्हणून महिमेवंत जाल्लो म्हणून आनी जेजूस स्वामी म्हणून आमी तोंडान उसारता आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयल्या म्हणून काळजांत आमी पळया न्ही ताका सत म्हणटले असो नास जावचो ना ताका सजनाचोय सजनाचें जिवीत लाभ पळया न्ही आमी कितले भागी पळया देखून आनी कितल्यान देवाचें उतर आयकलें पूण आमचें तें आत्मीक कुर्डेपण आसा गी म्हळ्यार ना तर आमी कशें आसाचे वडोलो पिकोळ्ळे भावना बरी आसपाची ना आमचें तें आत्मीक कुर्डेपण आसूंक नजो कित्याक म्हज्या जेजूक हांव ताका वळखुया ताका जाणा जावया मोगताचो करुया ताका मान करया ताका नामान करया महिमा ताची गावया ताका वळखुया ताका जाणा जावया मोगताचो करुया ताका मान करया ताका नामान करया. काल मिनूच्या मागण्यांत आसतना म्हाका आयकलां कोण आसली काकूळत मागतना सांगलें सोम्या जायतो वेळ म्हाका आसलो आनी तुका परगट करूंक कंतारां रोवपार जायतो वेळ आसलो आनी नवीन नवीन कंतारां घडोवंक पूण हांवें रावयलां देखून म्हाका माफ कर म्हळें. मागीर काल राती मागलें हांवें सकाळीं मागलां न्ही काल सांजेर ट्रिनिटींत वचून थंय भितर कुडान बसतना तक्षणा म्हज्या उडासा काडलें वय सोम्या आतां इल्लो वेळ आसा परतून हांव सुरू करतां तुका वाखाणूक तुका नांव वाडोवंक म्हूण बरोवंक सुरू केलें. बेगीन तुमकां आयकूंक मेळटली हिंदींत दाखंतारां त्या जाल्यार सगळ्या इंडियाक आयकूंक मेळटात पळयात कोंकणींत आयकूंक कळाली कोंकण्यांक म्हळ्यार कोंकणी येतल्या मात वय मू कन्नडांत केल्ल्या उपरांत आमच्या सगळ्या कर्नाटकांत आसल्या वय मू आतां हिंदींत केल्यार तुमी म्हणूंक वचपात इंग्लिशान ती करा सगळ्या संवसाराक देवान खुशी व्हेल्यार न्ही जातली. हांव कितें सांगू खुशी व्हरताक म्हळ्यार भाव भयणीनो ताका तूं वळखला जाल्यार ऑप्शन येतात उतरां ऑप्शन येतात वळवली तुमी गायले न्ही येसू नन्ना देवा येसू नन्ना जीवा येसू नन्ना एकैक देवा नन्ना प्रीतिसिदा नन्ना कापाडिदा नन्ना एकैक निजा देवा ह्या कंतारांतच आसा हें सत नांगी तुमी चित दिल्यार अरे का उतराक ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿದ ನನ್ನ ಕಾಪಾಡಿದ ನನ್ನ ಏಕೈಕ म्हळ्याकाले एकलस सगळी म्हजी शिकवण एका ल्हानशा कंतारा मुखान तुमकां दिल्या पळया न्ही अशें अशें तुमी जेजूक वळखल्या जाल्यार भाव भयणीनो तुमकां दिल्ल्या त्या देण्या मुखांत तुमकां इल्लो वेळ दिला तर कोणाक ताजे विशयान सांगूंक हांवें कितले फावटी उलो दिला एकलो आसतना जेजू कडेन उलय
हेरां सांगत आसतना जेजू विशांत उलय न्ही तेंडुलकरा विशांत या कोहली विशांत पर आमी स्टुडियंत रेकॉर्ड करतना एकली बहीण आज मॅच आसा म्हाका मॅचची गुत्तू ना कॅचची गुत्तू ना आज मॅच आसा म्हणून आमकां तेजी पडोवनूच वचोंक ना मॅची पडोवन वचना ताचो कॅची पडोवन वचना कोण जिखलें कोण सॉल्व जालें आमकां काल मेळटा आतां पोर जिखले आमकां काल मेळटा तुमकां चॉकलेटां मेळ्ळी हांगा कोणाचो बर्थडे आसलें जाल्यार आमकां दिले जिलेबी मेळटात लाडू तरी मेळटात वय की न्ही हे इंडिया जिखल्या वेळार तुका म्हाका आमकां काल मेळना कितें मेळना कांय मेळना तें आसोन दीत वचोन दीत देखून हांगा जिकायचें खंय हांगा हर एकल्यान जिकायचें कोणा तें हर एकलो जेजू तें जिखलो म्हणटाना आनी तुमकां त्या जैताचो एक कितें वांटो तुमकां मेळटलो कोण ना कोण हांव जिखलां देखून सोम्या तें एक वॉटलां देखून गड्याकान घेवन येतले ह्या दुकोरकान घेवन येतले नाजाल्यार जावं पुरो आनी कितें घेवन येतले पुरो आतां काम करतना तुमकां कळटलें जेजू एक कोटांत आसले कशें हांगासर तांचें उदारपण बरें मन दाखोवन दितात तुमकां परवां सांगतालो कित्याक आतां सांगल्यार तुमकां मागीर हो त्या खातीर म्हणून तुमी येतात म्हणलें म्हज्या मतींत आसूं पुरो नाका जेजू मोग आसा जाल्यार वडोल भावान सांगलें न्ही गे हे फावटी म्हजें सांगता आनी 5 जाणांक हांव घेवन येता म्हणून हे जेजू चॅक कोटांत आसले आपशांत भाव भयणी म्हणजे जेजू गती इल्ली तरी हांवें सेवा करची इल्लें तरी हांवें ताजे उतार परगट करचें इल्लें तरी हांवें ह्या सेवेंत खंयच्या रितीनी डायरेक्टली इंडायरेक्टली तरी हांवें भाग घेवचो म्हणल्यार आमच्या मतींत येता येस जाय देखून तूं आयका मुखार आयका तितल्यार जेजून म्हणलें नितीचे फैसल दिवंक म्हूण हांव ह्या संवसारांत आयला कुरड्यांक दिश्ट मेळचे जेजू कितें म्हणटा कुरड्यांक दिश्ट मेळच्याक आनी दिश्ट आसलेल्यांनी कुरडे जावच्याक हांव आयला हांगा कुड्ड्या बाटमाक ताणें दिश्ट दिली की ना कित्याक कुड्डो आसतना तो जेजूक पळोवंक कशी व्हरता कुड्डो आसतना तो जेजूक फाटला करूंक जेजूच्या फाटल्यान वचूंक वय मू आमकां दोळे आसून आमकां जेजूक वळखोंक नाका पळोवंक नाका आयकोंक नाका ताच्या फाटल्यान वचोंक नाका देखून कुड्यांक दिश्ट दिली कुड्यांक दिता दिश्ट म्हणून आमी सांगलें न्ही बार्तिमायक ताणें दिश्ट दिली आनी कित्याक ताच्या फाटल्यान तो दाविदाच्या आपता म्हजी बीर म्हत्वा हेरांनी कितें ताका भोगस राव चुप राव म्हणलें वय मू पूण तारे ताका उलो मारतल्यांक ताका बोब मारतल्यांक ताका वळखल्ल्यांक खंडी जावन दोळ्यांची दिश्ट नासलेल्यांक तो दिश्ट दिता आनी दिश्ट मेळिल्ल्या उपरांत त्या दिश्टीन तूं कितें करताय मागीर तुमकां आयच्या शुभ वर्तमानांत कळटलें तुका खंयचोय जेजूतान तुका खंयचें बरेंपण जालां ताजे उपरांत तुवें थंड रावंक न्ही जेजून सांगलें कित्याक तूं आतां वचून सांगशी जाल्यार सकट कुड्डे येतले हांगा अत्मी कुड्ड्यांक हांवें पयलीं दिश्ट दिवंक आसा जेजू आयिल्लो अत्मी कुड्ड्यांक लूक चॅप्टर 4 वर्स 18 आयका लुकाच्या वांजेलांत अवस्वर 4 आनी 18 आयका देवाचो प्रेरकत्व म्हजेर आसा देवाचो प्रेरकत्व म्हजेर आसा कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट बरी खबर परगट करूंक ताणें म्हाका अभिषेक केला बंदीत असल्यांक सुटका बंदीत असल्यांक सुटका दिवंक कुरड्यांक दिश्ट दिवंक तंचतेल्यांक सावकासाई ही आतां कुरड्यांक दिश्ट म्हळ्यार हांगा देखून तो साबार लोक वारिजेव साधुसेव शास्त्री ते अत्मी कुरडे देखून ओडल ताणें म्हणें न्ही कुरड्या फारिजेवा आयकोना तुमी आयकलें उतार कुरड्या ताका दोळ्यांची दिश्ट नातली खंयची दिश्ट नातली ताका अत्मीक दिश्ट ताका नातली दोळ्यांची दिश्ट ताका आसली तर हांगा जेजू तशें सांगता आतां वाचता बोल नितीचे फैसल दिवंक म्हणून हांव येवंक ना संवसारांत आयला कुरड्यांक दिश्ट मेळच्याक आनी दिश्ट आसलेल्यांनी कुरडे जावच्याक हांव आयला तांचे सांगता आसलेल्या थोड्या फारिसेवांनी हे आयकून ताचे लागीं विचारलें तर आमी कुरडे गाय आमी कुरडे गाय हंकार पळया नाच जाणवाय तांकां सताची नाच जाणवाय तांकां सर्गीच्या राजाची नाच तांकां जाणवाय सोम्याची सोडवंदराची बसयलेल्या प्रवाद्या मुखांत बसयलेल्या त्या मनशाकुळाच्या सोडवंदराची ना तांकां देखून आमी ही आमकां खरी जाणवाय ना जाल्यार आत्मीक जाणवाय ना जाल्यार आमी आत्मीक कुरडे देखून ओडल जेजून सांगलें न्ही ताका कोण तुजे कडेन उलयता कोणाक तुवें पळयलाय तेन्ना तो कितें म्हणालो हांव तुका पळयता देखून हांव तुका सत मानता म्हणालो वय मू देखून तो जेजू मुखार सांगता हांव नितीचें फैसल दिवंक आयलां ताचे सांगता आसलेल्या थोड्या फारिसेवांनी हे आयकून ताचे लागीं विचारले तर आमी कुरडे गाय जेजू तांकां म्हणालो तुमी कुरडे जाल्ले जाल्यार तुमी गुन्या अवकाश जाते ना पळया न्ही हाजे पयलें सांगलें न्ही कुरड्या घोवाक आनी मोन्या बायलेक काजर जाल्यार तांचें कुटुंबा जिवीत
सुफळ म्हण सांगू नये हांगा जेजू तेन्ना सांगता तुमी खरेंच तुमच्या दोळ्यांत कुड्डे जाल्ल्या तुम्ही गुन्यांवकार जाते कसलोच गुन्यांव तुमी आदारते नात तुमी पातकांत पडते नात तुजे दोळे तुका पातका कारण जाता तुजी जीब तुका पातका कारण जाता पळया न्ही तुमी खरेंच कुड्डे जाल्ले तर तुमी गुन्यांवकार जाते नात पूण आमकां सारकें दिसता म्हूण सारकें दिसता दोळ्यांनी दिसता म्हूण तुमी सांगता देखून तुम्ही पातकांतच आसात देखून मी कुडे पण केदाळ आमच्या तोंड भायर वेता जेन्ना तुजी म्हजी आमची पातकां संपूर्ण तरान दोन नितळ जातात तेन्ना पातकी सैम म्हणलें पातकाची वडणी म्हणली ताळणी म्हणली आशा म्हणली तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आसूं नजो त्या दाळ मात्र हांवें तुवें आमी म्हणयत आमी आत्मीक दिश्ट जोडल्या आमचे आत्मीक कुर्डेपण खाण उडयलां संपूर्ण तरान तें केदाळ साद्य सोम्याच्या एकवटान तूं आशिल्ल्या वेळार सोम्याचें मन तुजें मन जाल्ल्या वेळार सोम्याचें काळीज तुजें काळीज जाल्ल्या वेळार सोम्याचें जिवीत तुजें जिवीत जाल्ल्या वेळार सोम्यान कितें घेवन आयलां तें सर्गींचें राज आनी सर्गींच्या राजाची ती ग्रेस्काय तुजी करून घेतिल्ल्या वेळार आज आमी कितलीं वर्सां मागण्या करता कितले न्ही आमी दिसान दीस आमी कितले नितळ जावन पवित्र जावन जेजूच्या एकवटान रावन जेजूक लागीं सरता या जेजू बरी जाता तितले आमी कितें म्हणटात आत्मीक दिश्ट जोडटा नाजाल्यार जेजू म्हणटात जेजू म्हणलें आयकलें तुमी तुमकां दिश्ट आसा म्हणटात देखून तुमी पातकांत आसात ते पातका भशेन कितें म्हणलें जेजून तुम्ही कुर्डे जाल्ले जाल्यार तुम्ही गुन्यांवकार जाते नात पूण आमकां सारकें दिसता म्हूण तुमी म्हणटात जाल्ल्यान तुमी पातकांतच आसात पळया न्ही दोळ्यान दिसतात खाणाक आयकता तोंडान उलयता हातपांयांक बळ आसा हांव सकट बरें आसतना आमी चड पातकांत पडटा दोळ्याची दिश्ट इल्ली उणी जावं दी पातकां करची उणी जातात खाण आयकोवचें इल्लें उणें जावं दित पातकां करची उणी जातात सारकें उलोवचें इल्लें कश्ट जातात जाता पातकां करची उणी जातात हात इल्ले पांय इल्ले दूख जावं दित पातकां करची उणी जातात वय की न्ही पळया आंगांत इल्ली दूख येवन दी पेंकाड दूख या पाड दूख आनी खंयचें दूख येवन दी पातकां करची उणी जातात वय की न्ही इल्लें चिंतून पळया तर भायर वेचचें हांगा वेचचें थंय वेचचें ताका मेळचें न्ही अशें पाड तुका पेंकाड तुका चलोवंकूच जायना खंय आपयल्या वचोंक जाता म्हाका येवंक जायना सायबा म्हजी भलायकी बरी ना घरा रावताय की ना सारको आशिल्लो जाल्यार बरें म्हणताय साबार जाणांक की कळीत ना जावचें सगळें बऱ्याक म्हणून जावचें सगळें तुका दवरला बेड्डार तुज्यात इल्लें व्हरोन पळोवंक इल्लें जिरोवन पळोवंक हय आनी आतां आयच्या शुभ वर्तमानाक किया Matthew 9 27 to 31 जेजू तो कुर्ड्यांक दिश्ट दिता आता हे कुर्डे कोण आत्मीक कुर्डे न्ही हे जल्मातावन कुर्डे आता ह्या कुर्ड्यांक दिश्ट मेळिल्ल्या उपरांत आतां आमकां जायतें शिकोवंक आसा ह्या कुर्ड्यांत न्हू ह्या जल्मातावन दोळ्यांक दिश्ट नातल्या कुर्ड्यांक जेजू गूण करता आनी ताजे उपरांत कितें जाता आयकया जेजू थंय सोबायर सरून फुडें वेताना दोग कुर्डे ताच्या फाटल्यान दाविदाच्या पुता आमची काकलूत कर म्हणून बोब मारीत आयले कोण आयले तांच्या तर्फेन आवय आयली गी बापा आयली गी भाव आयले गी बहीण आयली गी हे विनोनेचो ग्रुप आयलो गी हांगा शिका तुमची कितें वजें आसा घेवन तुमी येजे सभा जाण विनोनेन बरोवन घालतात व्हडली 4-5 जायतीं त्या बरोवन घालतात पूण खुद्द 3 वरां आमचे संगता मेळोन मागोवंक येनात तुजें वजें घेवन तुका येवंक सांगलां जेजू सरशी हांगा हे कुर्डे कोणाक दुसऱ्यांक धाडिनात वचून तिका जेजू सांग म्हणून बदलाक तेच येतात जेजू फाटल्यान कुर्डो बार्तिमाय जेजू फाटल्यान तोच आयिल्लो हे दोगी कुर्डे जेजू फाटल्यान तेच आयिल्ले कितें म्हणून दाविदाच्या पुता आमची काकलूत कर म्हणून बोब मारीत आयले देखून हांवें साहेबार पळय सांगलां आतां कित्याक तें उणें जालां हांवें सांगलां न्ही एकलो भाव आसलो म्हणून त्या भावाशांत सत्ती म्हणलो भाव ते पयल्या रितीन मंदिरांत ताचे कडेन अंबेसाडर ट्युरिस्ट कार आशिल्लें तो सोनवाराच्या रितीरेक मोरणाच्या तनीर आशिल्ल्यांक तो कारार आपोवन हाडटलो हांवें सांगलें सती तो खंय हांगातावन मड्यान तर बेलतांगड तिशिल्लो सती आतां मोरणाचे तनीर आसात तांकां कितें आतां आपोवन हाडटाय तांणी म्हणलें उतार जाणान गे तुमी आतां तो भाव सती खंय आसा म्हाका गुत्तू ना ताणें म्हणलें उतार तांणी गूण जावच्या खातीर हांव हाडिना फादर तांणी हांगा येवन देवाचें उतार आयकून जेजूक वळखचें तांचे आत्मे बाचाव जायचे म्हणून तांकां ह्या स्थितीर हांव हाडून येता म्हणालो
आज आम्ही आमच्या पिढ्यास्तांक घरात दवरला हांगा भेट धरतात तांकां न्हिदोवन हांगा देवाचें उतर आयक कशें करया तांच्या आत्म्याक एक बाच्या विसोण दिया म्हणल्यार कोणाच्या मतीक येना. आनी थोडे आतां सदांय हांव बेसांव धाडटा बेसांव मागता देखून बेसांव धाडटा हांव बेसांव धाडटा देखून हांगा येतले आनी आतां येवचे रावयला कशें बगता तुमकां येतली म्हयन्या एक फावटी पूण येतली. आतां सदांय हांव घरा बसले आडत बेसांव धाडटा देखून तरी आमी आतां बेसांव धाडीची की धाडचे रावयची सांगा रावयल्यात ती बेसांव मागचे रावयतात येवचे रावयतात. तुमकां समजना तुमी सांगले म्हणून आतां हांवें केल्यार पूण हांवें तांकां सांगायचें आतां ही शिकोवन तरी आयकून ताका समजायचें बेस घरा बसून बेसांव मागल्यार पावना बेसांव दिवचें हांवें न्ही बेसांव दिवचें ताणें देवाचें उतर आयकून कशीं ह्या कुर्ड्यांनी जेजू वळखले दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोत पाव जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजान पाव दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोत पाव जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरज अशें जेजू अशें तूं येताय कशें ती पोरू पळयलें तुमी ती फ्लोरीन भयण आयिल्ली पोरू शुक्रार आयिल्ली शेनवार आयिल्ली ताच्या पयलीं ती कशी आसली बेड्डार काटेर न्हिदोवन आसली आज गे फाल्यां म्हणल्यार बरी आसली वय मू ती पोर येवन मुखार बसल्या मात न्ही विनोनांत आसल्यान सयत उबे रावन मागणें करूं ना पूण तिणें दोन तीन फावटी उबे रावन मागणें केलां आनी बरी करून उठोवन गेल्या बरी करून हालोवन धलोवन चलोवन गेल्या एक वर्दी बी घाल्या ती जेतावन आमी शिकया न्ही भाव भयणी तुका कितें गरज आसा हेरांक सांगा नाका तुमची कोणा सरशीं जेजू सरशें उलो मार जेजूक आनी त्या जेजू कितें म्हणालो तो घरांत टिकलो तेन्ना ते ताचे सरशी आयले ताचे सरशीं आयले तवळ जेजून तांचे लागीं विचारले कोणी तुमकां कितें गज सांगता ताकाय सांगता ताचे सरशीं आयले ये जेजू सरशीं जाल्यार तुका आपोवन व्हरता म्हणून सांगा इलो करता जाल्यार व्हडणी तुमी तुमकां करसूंक तुमचे ना जाल्यार व्हडणी तुमी आपोवन हाडा तुमी केल्लो कर्स आमी दिता पूण हें करा न्ही कोणी तुमकां सांगता जाल्यार ही जेजू सरशीं तुका येवंक जायना जाल्यार हांव आपोवन व्हरता म्हणून जाल्यार व्हडणी रिक्षा करा एक टॅक्सी करा हाडा आनी तशेंच तांकां घरा फाटीं पावया पूण हाडा आनी तुमकां ताणें आपोवन हाडलो वेसो कर्स तुमकां दिवंक जायना जाल्यार व्हडणी तें सांगा विना कडेन घेया बेनाका हें गरजेचें ते आयिल्ले जेजू सरशीं आनी तवळ जेजून तांचे लागीं विचारले आयिल्ल्यांक विचारलें कितें विचारलें हे करूंक म्हाका सामर्थ्य आसा म्हूण तुमी सत मानतात जेजू विचारता म्हजे सरशी कित्याक आयल्या जेरी सरशी कित्याक वचोनात जेजू विचारता म्हजे सरशी आयल्यात आनी सरशी कित्याक वचोनात जेजू विचारता कितें जाप दिले तांणी जाप दिली जेरी करूंक शकना आंड्र करूंक शकना कोण करूंक शकता सांग तवळ जेजून तांचे लागीं विचारले हे करूंक म्हाका सामर्थ्य आसा म्हूण तुमी सत मानतात तांणी जाप दिली वय सैबा वय तुका आयकल्या मातें साद आसा वय सोम्या तवळ जेजून तांचे दोळे आपडले तुका आयकल्या मात तें साद म्हणून तूं जेजू सरशीं येताय जेजू सरशीं कोणाक हाडताय तांचो भावार्थ जेजूचे दोन ती येतात खंडीत जावन ती उठोवन वेताना गूण जावन वेतात सभारपटी सेवकांनी गुण करचे म्हणजे ना ते सेवकां मारी पात देव सारी गुण करता कित्याक तुमी देवाक जेजू वळखून जो सेवकांक मात वळखाचे सेवकां फाटल्यान वसाचे म्हणून तुका ह्या एका जाग्यार हांवें भोवमान सांगला सेवकां फाटल्यान वसा नाकात बदलाक जेजू सरशी येया जेजू तावन जिवीत जोडा तुमी फळां बरीत पिकाळ लेबानोना बरी जातल्यात आनी निमाणे वास तवळ जेजून तांचे दोळे आपडले आनी म्हणलें तुमच्या भावार्था प्रमाणे तुमकां जाव तांचो भावार्थ कोणाचेर सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवर तूं आनी तुजें कुटुंब तांचो भावार्थ कोणाचेर देखून सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवरलेलो उपरांत तो भावार्थ आनी कोणाचेर दोन जोडुल्लें होगड्या नाकात म्हणचें हांवें तितलेंच सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवरून कितें तुका म्हाका आमकां लाभलां तें आतां आनी कोणाचेर भावार्थ दवरून कोणाचें आयकून जोडुल्लें होगडाय नाकात आनी जेजू तांकां ताकीद दिता न्ही म्हण कितें तवळ जेजून तेन्ना तांचे दोळे उक्ते जाले पूण जेजून तांकां ताकीद दिवन म्हळें सत राय हे कोणाकच कळना कित्याक सांगा नाकात म्हळें कोणाकच कळयनाय म्हणून उरल्या सकट कुड्डे तोंडे खाली गरजेन कुडीची गरज मात काडून येतात
जेजून ताका सांगलें चड गरजेचें कितें ताका आयकोवचें ताका वळखोवचें ताका जाणा जावचें वयमू ते जेजूक वळखून जेजू अशें आयल्यात आतां आमकां जेजून बरें केलें म्हणून हे वचून ताका सांगता न्हू हांकां बरें केलें आमकांय बरें करतात भावार्थ नासतना ते जेजू अशें आयलें तें बरें जाता तें जायना तें देखून तूं पूण हे कितें करतात ते वगे रावना ते जेजून ताका वचून सांगनाका म्हळ्यार ही निमाणी वळ पूण ते गेल्लेच सगळ्या त्या गांवांत ताची कीर्त गाजोवंक लागली ताची कीर्त गाजोवंक लागले देखून जाल्ल्या बऱ्यापणा खातीर कोणाक अर्गां दिवचें अर्गांव देता बापा अर्गां देता तुवें केल्ल्या उपकाराक अर्गां हांव देता अर्गां देता बापा अर्गां देता तुवें केल्ल्या एका काळार आमी खंय आसले हांव आज जेजूक वळखून खंयसर येवन पावले हांव देखून वो मोगो वो एकवट वो संतोश हें जिवीत जेजूतीन जोडलें आमी वगडोवचें नाका ह्याच मोगान ह्याच एकवटान त्याच उजवाडांच ह्याच संतोशान सदांच रावून कितें आमकां मेळ्ळां तें जिवीत आमी सांबाळया आत्मीक कुडेपण ताणें खाण उडयलां देखून भावार्थाच्या दोळ्यांनी ताका पळोवन ताणें केल्ल्या सर उपकारां खातीर सुखान आसतना खळन आसतना कितें दाळ आमकां अवकाश आसा त्या दाळा उक्त्यान सगळ्या मुखार ताका अर्गां दिवंक आमी करपा मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.